सीजीची युवा जाण आमी शिकपा सोवे वावरूकर जियेत हांव क्रिस्ताची मंगळूर सीजीची युवा जाण आमी शिकपा सोवे वावरूकर जियेत हांव क्रिस्ताची ल्हान व्हडा सांगाता समकाता आमची काणी आयसी वयामात सेवे सोवे करता सार्थक आमची जिणी इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट आयसी वयम फॅमिली इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट आयसी वयम फॅमिली मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे सांगात आसात मनदीक बाप केनेथ क्रास्ता इंजिनियरींग सायन्स जुजे इंजिनियरींग कॉलेजींत एसिस्टंट डायरेक्टर जावन ते वावर करून आसात तशेंच जिजस यूथ ह्या मुवमेंटाचे ते चाप्लेन जावन आसात युवा जनां सांगता जायतो वावर तांणी केला आनी तांचें बरें मन अखेरचे घडये जाल्यार तांणी ओपोवन हांगासर ते आयल्यात फादर तुमकां सर्व आमच्या जिएसच्या युवा जनां तर्फेन ह्या डायफरन्साक आमी स्वागत करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाच्या न्हू एक कुटुंब जावन बावर्तीसर आमी आमच्या देवाक होरसूंक आनी अर्गां बलिदान भेटोवंक ह्या देव मंदिरान सांगाता जमल्या आज आमी मंगळूर DSSची युवा जनां एका उद्देशाकाल सांगाता मेळ्ळ्या वाजता आज जावच्या ह्या डायफरन्स कार्यक्रमाक हजर आसच्या सर युवा जनांक बेसावानी बर ह्या कार्याची तांणी बरी देख घेवन तांचो मुखलो फुडार तुज्या सक्तेन आनी कृपेन बऱ्यान रुपीत कर म्हूण मागता हांव तशेंच ICYM मंगळूर DSSंत सेवा दिवच्या सर धार्मिकांक आनी हुद्देदारांक तुज्या सक्तेन बर तांचो वावर समाजाच्या उदारगतेक आनी तुज्या महिमेक फावो जावन म्हूण मागता हांव आयची देवस्तुती देवाक मानोवच्याक नितळ काळीज गरजेचे म्हणलो संदेश दिता पदकाच्या बुलोवण्यातावन पयस रावून देवा आनी मनशां सांगता जिवंक गरजेची कृपा जेजू लागीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया देवाक प्रत्येक रितीन अर्गां दिवन हें बलिदान आमी भेटोवंक आयती जाताना आमकां आमी एक अडीभर मौनपणी तयार करया आमचें उणेपण वळखून आनी देवाची कृपा मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडात विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत Umso अपराध umso अपराध ह्या सर्वगिवस्तान संगार नीट सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या देवाच्या सरस्वराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन
सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रामाणीक आनी सद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुका फावत असलें तुवें आमकां बासतिलें. तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां तूं आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. लेवितीच्या पुस्तकांतले वसप. सर्वेस्परान मोयजेक आनी आनोराक म्हळें, एका मनशाच्या कातीचेर सूज वा फोड वा खत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागला म्हूण चिंतूंक कारण आसा. देखून ताका याजक आनोरा लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय. तो मनीस कोडकार, तो अशुद्ध, याजकान तो अशुद्ध म्हूण प्रगट करूंक जाय. ताका मातयेचे कोड लागला. कोड लागल्या मनशान पिंजलेली मुस्तैकी न्हेसूंक जाय आनी आपले केस उगे नासतना सोडूंक जाय. ताणें आपले मिशो दंपोवंक जाय आनी अशुद्ध अशुद्ध म्हूण बोब मारूंक जाय. पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध, देखून ताणें एकसुरो जिवंक जाय. ताणें शिबिरा भायर जिवंक जाय. देवाचें उतर हें, सांत पावलान कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, तुमी खातात वा पियेतात
वा कितेंय करतात ते सगळे देवाच्या महिमे खातीर करा. जुदेवांक जावं हेर जातीच्यांक जावं देवाच्या पवित्र सभेक जावं वायट देखी नाकात. हांव जाल्यारी म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना सोमेस्तांच्या फायद्याक पडाशें सर्व संगतींनी सप्तांक मानता तशें चलतां अशें सोमेस्त बचाव जावच्याक. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. देवाचें उतर हें. देवाचे उडवडार. भेट करूंक आयला. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं. सामार्का पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सडपडून अशें पोराती लागलो, तुवें खुशी बेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताजे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोवन म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपैंच जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शिदा याजकासरशी वचून तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मोयजेन फर्मायिल्ले काणीक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लो सगळ्यांनींतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शहरान उक्त्यान वचूंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें, तरी चारी कुशींचो लोक ताचे सरशीं येवनूच आसतलो. देवाचें उतर ये. आयचें पयलें वासाप आमी आयकलें लेवी शास्त्र पुस्तकांतलें. हें वासाप पवित्र पुस्तकांत कित्याक आसा म्हणलें सवाल येता. कोडीची पिडा लेप्रेसी आसलो मनीस समुदायांतावन भायर आसूं दी आनी ताका कोडीची पिडा आसल्यार, ताका कातीची पिडा आसल्यार अशुद्ध अशुद्ध अनक्लीन अनक्लीन म्हण बो मारून दी म्हण सांगून दी, तर देव पिडेस्तांक भायर दवर सोगी. पवित्र पुस्तकांत हें कित्याक आसा हें समजचें तर आयल्या वार थोड्या वर्सां आदीं आमच्या परिसरांत जाल्लें आनीक पिडा कोरोना ह्या विशयांत आमी नियाळ्ळ्यार इल्लें अर्थ जावंक पुरो. कोरोना आयिल्ल्या वेळार कसलेंच वोकात आमकां मेळूंक नासलें. तवळू सुरवेर कोणाक कोरोना आयला ह्या वायरस आसा
तांकां सर्वांक भायरूच दवरतले न्ही, क्वॉरंटायन करतले थोडे दीस. पयलें टेस्ट, सेकंड टेस्ट, थर्ड टेस्ट जाल्या उपरांत मागीर परत तांकां घरा येवंकू या समुदायांत बरसूंक सोडटले. तशेंच म्हणयत त्या देखून पवित्र पुस्तकांत आसलेलीं उतरां देव आमचो मोग करना म्हणनाय बगार त्या वेळार, त्या काळार मोइजेच्या काळार कोडीची पिडा, लेप्रसी ह्या कातीच्या पिडेक कसलेंच वखात नासलें, त्या देखून ती पिडा आसली. पूण अवचित कितें जाता, इस्रायल पर्जा हे लेवी शास्त्रांत बरयल्लें ते मात्र पाळटा. फाटल्या मोइजेच्या काळार आसलेंच पाळूनच येता. आनी तो व्हड एक नवो प्रवादी आयच्या उद्गारांत आमी गायलें. देवाची हाजरी, देव आमच्या सांगाता म्हूण आमकां कळीत जाता जेजूतावन. आनी जेजू कोटकाराक आपूण गूण करता. ताज्या थंय आसलीं ती मोवाळ उतरां, वय हांव तुका गूण करूंक आशेतां. आनी ताका आपूण तो गूण करचे मारिफात देवाचो मोग आमकां आनी सर्वांक तो आपल्या उतरां मारिफात, आपल्या करण्यां मारिफात दाखोवन दिता. तर जेजू आज आमकां कितें शिकयता, 3 संगती आमी नियाळोंक प्रयत्न करया. पयलें, जेजू आमकां आमची पूर्वाभिप्राय सांडूंकू आपणय दिता. Jesus is calling us to shed our prejudices and biases. पूर्वाभिप्राय म्हळ्यार कितें? आतां चिंतया, हांव बिजेयसो. थोड्यांक बिजेय घरां म्हळ्यार जायना. तो वळो हांव बिजेयसो म्हूण सांगतना थोडी म्हणटात तो बिजेयसो तो तसोच. या पदऱ्याक गंटल गट्टेसो, तो गंटल गट्टेसो, गंटल गट्टेची पुरा तशींच. असलें पूर्वाभिप्राय आमच्या जिणेंत जाल्लो अनुभव आमच्या मतींत एक अभिप्राय आमी करता. वी फॉर्म बायसीस अँड प्रेजिडिसीस. आनी त्या वेळार हर एका लोकाक आमी लोकाची झडती करता. जावंक पुरो ते खंयच्या दुसऱ्या फिरगजीचे, या दुसऱ्या देशाचे, या दुसऱ्या रंगाचे, या दुसऱ्या जेंडर म्हणटा हांव, जेंडर, कास्ट, क्रीड, रिलिजन, दुसऱ्या धर्माचे. हे सर्व सांडूंकू जेजू आमकां आपणें दिता. सर्वांक सांगाता घालून वावुरल्यार मात्र समुदाय बांदूंक जाता म्हणलें जेजू आमकां शिकयता. दुसऱ्यान जेजू सगळ्यांकी पावता. कोडाची पिडा आसल्यांक मात न्ही, लेप्रसी, लेपर्सांक मात न्ही. आमी कालच्या दिसा वाचपा वेळार आयकलें, मोनो आनी केप्पो जावन आसल्या मनशाक तो आपूण तो एफाता म्हूण सांगून गूण करता. म्हणजे सर्वांक जे समुदाय भायर दवरता, शोशीत वर्ग म्हणटा आमी, जावंक पुरो आतांच्या काळार दुबळो धाकटो, अनाथ, या विविध पिडेनी कश्टूंचो, या प्रायवंतू, या मालगडी, या सामाजीक स्थिती, सोशल स्टेटस, इकॉनॉमिक स्टेटस म्हणटा आमी, नातलोलो मनीस, हे सर्व समाज मार्जिनलायज्ड करता तर, शोशीत करता तर, तांकांय सर्वांक सांगाता घालून देवाचें राज बांदूंक जेजू आमकां आपयता. इन्क्लुजीव आमी जावंक जाय, सर्वांक सांगाता घालून देवाचें राज बांदची परसा. आनी निमाणें आमी परगट करचें देवाचें उतर. आमी उतरांनी मात्र न्हय, उतरां तें चड करण्यांनी देवाचें उतर परगट करूंक जाय म्हूण जेजू आपल्या करण्या मारिफात आमकां सांगता. त्या देखून युवा जाणांचें ध्येय, सेवेद्वारी मुखेलपण. आमी ह्या संवसारार परजळीचे तर आमची सेवा मात्र आमकां परजळूंक सकत दिता. त्या देखून आमी सेवा करता. वेन वी सर्व वी लीड, वेन वी सर्व वी विटनेस. समाज कितें चिंता, या समाज कितें सांगता हाच्या विशयांत पर्वा करिनाकात. पूण निमाणें जेजू आमकां भेटता आनी जेजू कितें सांगता, म्हाका मेळ्ळ्या वेळार म्हज्या विशयांत जेजू कितें सांगता. शाबास विश्वासी आनी बोल्या म्हज्या साकरा, फेथफूल सर्वंट, हे म्हज्या राजांत म्हूण येवकार दिता गी. या तुवें कितेंच ह्या संवसारांत करूंक नाय, इतलें वर्सां तुका दिलां म्हणटा. समाज कितें सांगता म्हणलें आमी पर्वा करची नाका, पूण म्हजो सोमी म्हज्या विशयांत कितें सांगता म्हणलें पर्वा करूंक
आमी प्रयत्न करया शुभ वार्ता प्रगट करचें ह्या संवसारान उतरां मारिफात न्हय आमच्या करण्या मारिफात सर्वांक सांगाता घालना प्रत्येक रितीन शोशीत वर्गांक देवाचो मोग दाखोवंक जाय असली कृपा ह्या मिसा वेळार आज प्रत्येक रितीन आमी देवा लागीं मागया त्रिएक देवा थंय आमचो बोवार्थ उसारून आमी सांगया सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भी संभवलो ओंकार मरयेतान जल्मलो पावस पिलाता कालतने कस असले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका खेपलो तो मेल्ले मतीन देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक तो बसला थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक तो येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचे एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचे जीवन वाड ससण्याचे जिवीत आमेन देव आमची मागणी आयकता आनी आमकां बेसावांनी भरता तेच देवा लागीं आमची आतां गरजो उसारून सांगया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्गींचे बापा पवित्र सभेच्या सह मुखेल्यांनी युवजनांक पवित्र सभेचे सडीत आकर्षित करूंक आनी युवा तालेंतांक पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर गोलसूंक युवजनांक प्रोत्साह दिवंक तांकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा घाल तुजी विस्नार आशिर्वादां सर आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांचेर तांणी युवजनांचो गरजो समजून तांच्या बऱ्या फुडाराक गरजाच्यो बऱ्यो सवलत्यो ओदकसून एक बरें राष्ट्र निर्मीत करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा कामा खातीर दिसपडत्या ग्रासा खातीर कश्टोवच्या युवा जणांक तांच्या शिकपा फुरतें बरें काम मेळोवन बरो फुडार तांकां लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा सर शिकच्या युवजनांक आमी तुज्या हातान समर्पित हांव तुमचें शिकप एक बोजे म्हूण बगनासतना चडीत वेळ शिकपाक करसून बरें फलितां जोडूंक समाजेन देख जावंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मोगाळ बापा अमल पियोवण्यांक आनी वायट सवयांक बली जाल्ल्या युवजनांनी तांणी वायट सवयातावन तांचे जिवेत होगडाय नासतना कुटुंबांत आनी समाजेन तांचो महत्व तांणी समजून वडिलांक काल जावन जिवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा सडीत युवा जणांनी देवपोवणी जोड सगळ्यांतल्यांनी तुजी बरी खबर परगटून सर्व लोकांच्या उदारगते खातीर वावरूंक तांचेर तुजी आशिर्वादा वत म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा ह्या डायफरन्सांत वांटो घेतल्या सर युवजनांक आमकां उदार मनान कुमोग केल्या दानींक सेवा दिल्या युवजनांक प्रेरण दिल्या आवय बापायंक बेसावांनी बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमची वैयक्तीक गरजो देवा मुखार दवरया आज पवित्र सभा पिडेस्तां खातीर प्रत्येक रितीन मागोवंक आपण दिता आज आमी जागतीक पिडेस्तांचो दीस आचरण करता तांच्या पसोती प्रत्येक रितीन मागया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे तुज्या पुता मरिफात ह्या संवसारार आमच्या करण्यांनी आमी शुभ वार्ता प्रगट करूंक तुजो मोग रांग दाखोवंक सेवे मरिफात मुखेलपण सोलोवंक तूं आमकां कृपेन बर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन Gurpu
म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें सावंदी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या नक्या पयसेपेक्षा आदावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा ह्या पेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गठाय मेळ्ळो. हे परी सर्गींचें इनाम आमी जोडूंक पावूं ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोबे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तैन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मांक दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें आपल्या महिमेवेन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी सर भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी ही स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावंक ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेसपर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta sagota pargatoya. Sumya Jesu tuje mara, sumya tuje mara, amin samaram ta, amin samaram tuje punan jiva.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा पिटर पाऊल आमच्या गोबळी बाप्पा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरे देवाचे माये सांगाती तिजो पती बागेवन जुजे बागेवन गोन्सालो गार्सिया बागेवन धर्मदत्ता आनी सौरू काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षितां तशें आमची पापकां नगोस आनी आमकां कडल्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बुरबोशानत त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूळ दीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता तुमची शांती शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो माया मगोसून एकवटा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात पळया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी समया थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जेवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली Matkiaच्या हादा
सुधारा जेजू का पुनारा सर्गीच्या दुवारा मोराच्या संधीरा जेजू सोडवणारा भाग्याच्या आधारा दयाळून सुधारा जेजू का पुनारा सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या स्वादेक जेवणान आमकां तुवें दादोशी केलाय आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव खंडवाळायन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवून दिवपी जाणवायेची वळख तुमकां फावो करूं बावडताच्या शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तो मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलून व्हरूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं वसुनेयांत क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा सांगून सलो गार्सिया आमचो पात्रोन ताजी पोरोब आमी पोरचेसा 7 तारखेर संभ्रमली आज नोवेन आमी कर्ण विशेष रितीन सर युवा जाणां पासून ह्या नोवेना वेळार आमी मागया सर्गींच्या बापा पयशिल्ल्या जपानांत तुजी सुवार्ता परगट केल्ले खातीर करचे खातीर सांगून सलो गार्शियाक तुवें आपयलें तुज्या पुता जेचो फाटलाव कर्ण तो कुरीस पोटलून दवरूंक ताका अवकाश दिलोय ताचे मार्तीरपणाच्या रक्ता वरवीं जपान देश पवित्र केलोय आनी थंयसर क्रिस्ती भावार्थ स्थापन केलें ICYM संचालनाचो पात्रोन आनी भारताचो पयलो सांत गोन्सालो गार्शियाक आज आमी मान करतना शुभवार्ता परगट करचे खातीर ताजे थंय पेटल्लो तो मोगाचो उजो आनी उर्बा आमच्या काळजांनी पेटय ताजे मजतीन भारताच्या ICM संघटना मुखांत वावर करच्या सर युवा जनांक विशेष बेसावांनी बर पात्रोनाचे जिणे वरवीं आमच्या युवा जनांनी प्रेरीत जावन उर्बेन वावरूंक तांकां आदार दी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत आमी सदांच ताणें दाखयल्ल्या मोगान बरोवंक भावार्थाक साक्ष जावन जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकन्या बक्षितांव तशी आमची पातां मागोस
आणि आमकां आतां पडून दिनाका व्हडांतल्या आमकां नमान मरिये कुरपेन बोरलेले सुम तुजे संगता श्रमित तूं सुदेव आणि सदैवी फॉल तुजे कुसे चेंजेस परेद देवाचे आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कुरपेन बोरलेले सुम तुजे संगता श्रमित तूं सुदेव आणि सदैवी फॉल तुजे कुसे चेंजेस आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कुरपेन बोरलेले सुम तुजे संगता श्रमित तूं सुदेव आणि सदैवी फॉल तुजे कुसे चेंजेस महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्रत्म्या सांग गोन्सलो गार्सिया आमच्या पात्रोना आमचे खातीर विनंती कर. एमिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाप केनेताक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या दिएसच्या तर्फेन मोगाचे एका काणयेक आमी तुमकां अर्पण करता. हे मोगान तुमी स्विकार करचे म्हणून विनंती करता. फादर तुमी मुखार येवचे. रितीन वांटो घेवंक कुमो केल्ल्या टीम विंटरटोन गायन पंगडाक हांव ICYM मंगळूर DSC तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मंगळूर आमचो गांव, कोंकणी आमची मायभास, जाती काती सबार तरी आमी हुशार. DSCंत आमी क्रियाळ, वडिलांच्या मागण्यान, मणियरांच्या बेसावान, सांद्याच्या एकवटान ICYM जाला मोगाळ. देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. इनोवेट, एलिवेट, सेलिब्रेट म्हणल्या भोव अपुर्बायेच्या ध्येयकाल भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन मंगळूर DSCच्या मुखेलपणान मांडून हाडल्या DSCचो युवा संमेलन डायफरन्स 2024 हाका व्हडा उर्बेन हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव मोगाचो येवकार मागता. कशें जेजू क्रिस्ताक 12 शीस आसले की तशेंच आमच्या मंगळूर DSCक बळवंत 12 वराडे आसात. जेजूचे हर एक शीस विविध तालेंतांनी बरयल्ले, तशेंच आमचे 12 वराडे विविध तालेंतांनी बरल्यांत. आमी कितेंय कार्य करतना आमच्या विविध 12 आलोचनो सांगता मेळटात. ह्या वरवीं आमचें खंयचेंय कार्य करूंक सली जाता आनी आमचो एकवट वाडटा. हांगासर येदोळूस सर वराड्याची हे डायफरन्स गड्डळायेन आचरिसूंक हजर जाल्या वाजता सर वराड्याचे अध्यक्ष वराड्याच्या बावट्या सांगता प्रवेश करच्या संदर्भात आमी एक घडीभर उबी रावया. घट्ट तळ्याच्या आवाजान तांकां आमी येवकार मागया. पोंटवोल डिनरी प्रेसिडेंट पावरो, बेलटंगडी डिनरी प्रेसिडेंट एल्विन डिकुना, सिटी डिनरी एस्टन डिसोजा, एपिस्कोपल सिटी डिनरी जॉस्विन पिंटो, कासरगोड डिनरी जास्मिता मोंटेरो, किन्नीगोली डिनरी लेस्टर,
Mujibidri Deanery, Brendan Kutina, St. Joseph's Mangalore South Deanery, Jason, Pezza Deanery, Kevin Pinto, St. Paul Eastern Deanery, Puttur, Anthony Mascarenas, St. John Paul Dusto Vitlavarado Pravin Dikuna, Mother Teresa Deanery, Lavita D'Souza. गटतल्यांच्या आवाजान आम्ही हंका येवकार मागसो. आयसी वयामात सेवे सोवे करता साथ कामची जिणी. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at IC Vayam family. मध्ये आसात आयच्या कार्याचे मुखेल सोयरे मानेस रोनाल्ड डिसोजा, मनाची सोयरी मानेस्तीन सबिता मोनिस, कार्याचे अध्यक्ष मनादिक बाप संतोष रॉड्रिगस, मिस्टर संजय डिसोजा, कर्नाटका रिजनल प्रेसिडेंट, डिरेक्टर ICYM केंद्रीय समिती मनादिक बाप अश्विन लोहित काडोजा, तशेंच कार्यकारी समितीचे संदे विनंती आसा ICYM केंद्रीय समिती अध्यक्ष मितेश डिसोजा, तशेंच कार्यदर्शी कुमारी विल्मा वियोला लोगो हांणी मनाच्या सैर्यांक वैदिक आपोवन हाडच्याक विनंती करता. मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सां राड्याची युवा जाणा. मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सां आपणायताव जैत एकामेकाच्या सांगात गटतळांच्या आवाजान आम्ही मनाच्या सैर्यांक वैदिक येवकार मागचे. अवकाश बेसावां करतात आमकां सुडसुडी. येया करया आमचे ICYM सदांच परजडी. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. विनंती आसा फाटी बसले समीस आनी फुडें येवन तुमची बसका स्वीकार करच्याक. खंय दोगवातेक म्हजे नांवी सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हणटा सुमी. खंयचें कार्य आरंभ करतना देवाचें बेसांव मागोवन घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आयचें हें सगळे दिसाचें संमेलन यशस्वी रितीन जावच्याक देवाची आशिर्वादां आमी मागून घेवया. हांव विनंती करता बोंटवळ वाराड्याच्या युवजनांनी मुखार येवच्याक. सुमीस्तांनी एक घडीभर उबें रावचें. उल्हासन गायता महिमा तुझी. सुंदरी धरती सवयीची सृष्टी उल्हासन गायता महिमा तुझी. चंद्रनी सूर्यो अंतरळी तारा धरणनी दर्यो उडते दिलारा. चंद्रनी सूर्यो अंतरळी तारा धरणनी दर्यो उडते दिलारा. तुझी देवा ती पदवी परगटा सर्वांक कळयता. देवा तू जावन आसाय मो हे देवा तू जावन आसाय मो.
उरतमो देवा तू जावन आसाय मो हे देवा तू जावन आसाय मो सनी आपली बसका स्वीकार करची बोंटवळ वाराड्याच्या ICYM सांद्याक देव बरें करूं. ह्या सकाळींच्या सोबीत वेळार ICYM असो रंग वाळटा वाऱ्यार तशेंच काळीज आमचें आशेता मागोवंक येवकार. हांव विनंती करता मानेस मितेश डिसोजा ICYM केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष जमलेल्या समेस्तांक स्वागत करच्याक. समेस्तांक म्हजो प्रणाम. हांव मितेश डिसोजा अलंगर ICYM मंगळूर DSCCचो अध्यक्ष तुमकां समेस्तांक स्वागत करूंक खुशी व्हरतां. इनोवेट एलिवेट सेलिब्रेट म्हणल्यार ध्येयकाल डायफरन्स 2024 मंगळूर DSCCचे युवा समावेश कार्य हांगासर आसा केलां आसता युवा जाणांनी हे 3 शब्द तांच्या जिवितांत आपणावन फिरगजेंत आनी समाजेंत एक उत्तम व्यक्तित्व तुमी आपणय जाय म्हूण ह्या कार्याचो उद्देश. पयल्यान पयलें ह्या कार्याचे अध्यक्ष स्थान घेतले जावन आसात मन अधिक बाब संतोष रॉड्रिगस डिरेक्टर पॅस्ट्रल कावन्सील बज्जोडी. बापानो तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. मनेस्त रोनाल्ड डिसोजा CEO लेक्सा लायटिंग प्रायवेट लिमिटेड आमच्या सांगाता ह्या कार्यांत आसचें एक संतोशाची गजाल. तुमी आमच्या युवा जनांक एक आदर्श व्यक्ती जावन आसात. मनेस्तानू तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. आमच्या सांगाता आसात कुमारी सबिता मोनीस. तिका पळयतानाच युवा जनांनो 2 हात ना जाल्यारी जिवितांत तिणें केल्ली साधना विशिश्ट आनी हेंच आमकां सर्वांक युवा जनांक मार्गदर्शन आनी प्रेरण. मॅडम ह्या वक्ता तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. आमच्या सांगाता सदांच हसून खेळून नाचून सांगाता तशेंच एनर्जेटीक जावन आसचें आनी खंयचेंय टेन्शन आसतना तांणी सांगचें एकच उतर डू नॉट वरी ट्रस्ट इन द ऑलमायटी. आनी ते जावन आसात आमचे डिरेक्टर बाब मानदिक बाब अश्विन लोहित कार्डोजा. बापानो ह्या वक्ता तुमकांय मोगाचो स्वागत. आमचे सांगता आसात ICYM कर्नाटक प्रांतीय अध्यक्ष मानेस्त संजय डिसोजा. तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. ते आमचेच DSCCचे जावन आसात. आमकां एक भोव चड संतोशाची गजाल. तुमकां मोगाचो स्वागत. खंयच्याय संघटनाक उजवो हात अध्यक्ष जाल्यार दावो हात कार्यदर्शी जावन आसा. आनी ह्या वक्ता ICYM मंगळूर DSCCचे जराल कार्यदर्शी विल्मा वियोला लोबो कार्यदर्शीच्या हुद्देर हांगासर सोबोन आसात. विल्मा तुमकांय मोगाचो स्वागत. हे डायफरन्स कार्य केंद्रीय समिती तशेंच कार्यकारी समितीन विशिश्ट वावर काडला आनी तुमकां सर्वांक हांव सदांच ऋणी जावन आसा.
तुमकां सोमेस्तांक मोगाचो स्वागत. हांगासर येदोळस आमचे कार्याचे रिसोर्स पर्सन्स हांगासर येवन पावल्यात. तुमकां सोमेस्तांक मोगाचो स्वागत. म्हज्या मंगळूर DSCच्या युवा मित्रांनो, तुमकां सोमेस्तांक पळयतना व्हरतो संतोष भोगता. लागीं पयस व्हडा संख्यान हांगासर जमल्यात आसता तुमी नासतना हें कार्य असाध्य. तुमकां गनान आनी मनान ह्या कार्याक बरो येवकार मागता. मंगळूर DSCची युवा जाणां आमी शिकपा सवय वावर करून जियेतल्या क्रिस्ताची जिणी ल्हाना व्हडा संगता समकून आमची काणी ICYMांत सर्व कर्ण सार्थक आमची जिणी इतले सांगून म्हज्या काळजाची गुंडायांतली 2 उतरां अखेर करता. लांब जियो भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन मंगळूर DSC. सर्वांक मुगान स्वागत केल्या मितेश तुकाय मुगाचो येवकार हांव मागता. असतीतावन सताक अनितीतावन नितीक काळोखतावन उजवाडाक आमकां उतरोवन दी म्हणल्यार बरवशान आयचे हें कार्य दिवो पेटोवच्या मुखांत्र सुरवात करतले हांव. विनंती आसा सर मनाच्या सैर्यांनी फुडें सरून दिवो पेटोवन ह्या कार्याक सुरवात घालच्याक. गट्टतळ्यांच्या आवाजान आमी तांकां सांगात दिवचो. देव बरें करूं. फाटल्या 4 वर्सां तावन आमच्या ICYMचो डिरेक्टर जावन आमकां सर्वांक एकवटान दवरून जेजू क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां प्रेरण केल्ल्या आनी हर एका कार्यांनी आमकां सांगात दिवन उर्बेवून केल्ल्या फादर आश्विन लोहित काडोजा तुमी फुडें येवन आयच्या दिसाचे कार्यावळ विवर्सूंच्याक हांव उलो दितां. आमकां सगळ्यांकी संतोषान स्वागत केलो मात न्ही या ICYM डायफरन्साचे विशेष मिनात घेतले मुखेल म्हणून घेतलो जावन आसा मितेश आमकां स्वागत केलाय. तुकाय आमी शॉल घालून मोगाचो स्वागत परत या डायफरन्साक आमी करता. वेजीर असलेल्या मनदीक बाब संतोष मनेस्त रॉनी मनेस्त कुमारी सबिता आनी सर्व मुखेल्यानो डेस्को कमिटी आसा आनी हांगासर म्हज्या मुखार सबच्या सर्व युवा जणांनो समेस्तांक देव बरो दीस मागता. गुड मॉर्निंग टू यू ऑल. व्हेरी गुड. देव बरें करूं. सांग गोन्सलो गार्शिया आनी मोरये माये मुखांत्र आमचेर वतुल्ल्या सर्व आशिर्वादां बेसावां खातीर धन्य देवाक अर्गा. तुमचे लागीं 3 फावटी हांव विनंती करता ताळयो पेटोवंक. कणी जावन दितात मग ताळयो.
रेडी आसात गी आसात ओके तर पयल्यो ताळयो हांगच रायल्या तुमकां सर युवा जाणां कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा आज जायते कार्य असले जायते पंतावन असले चॅलेंज असले जाल्यारय तुमी हांगासर 8 वरां पयलेच 7:30 वरार थोड्यांक हांवें पळयलां हांगासर आयल्या तुमकां पयल्यो ताळयो तुमकां शाबासकी आनी दुसऱ्यो ताळयो हे कार्य सोबीत रितीन दिसता जाल्यार युवा जाणां विशीं जायते चिंता युवा जाणांनीच आठोवन फाटल्या सुमार दीस आतां न्हीद तांणी न्हिदतना 2 वरां 3 वरां आनी जायत्यो संगती सॅक्रिफीस थोडे भोवटी काय म्हणटात काम इल्लेशे सॅक्रिफीस करन कुटुंबांत कार्य असले सॅक्रिफीस करन आमच्या ऑफिसांत रावून वावर केली जावन आसात आमचे केंद्रीक समितीचे संदे कार्यकारी आनी सर समितीचे संदे तांच्या समर्पीत वावराक हांव मान बागयतां अध्यक्ष मितेश आनी कार्यदर्शी विल्मा सोवे सर कार्यकारी आनी केंद्रीय समितीच्या संद्यांक उल्हास दादोशी 4 ताळयो ह्या सर आमच्या मुखेल्यांक दिवया आनी तिसऱ्यान आज वेदीर मानेस्त सोंपतात सबिता मोनीस तिका हात नांत पूण तिजें साधन पळयलें जाल्यार खंडी जावन आमकां थोड्यांक लज दिसूंक पुरो उपरांत तिजे विशयांत मोठी झळक आसतली आनी आमच्या उल्याक फाळो दिवन आमी तिजे कडेन परूस 2 दीस पयले येवी येत म्हणटाना खुशेन ती बेल्तांगडी तावन आमी कार ह्या वेवस्थे कडचे ना फादर हांव बसार येता म्हणून हांगासर हांव चिंता वेळार मिसाक समेत ती पावल्या तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना मानेस्त रॉनी हांगासर आसा एकलो यशंत उलयतना म्हणलो फादर रॉनी ताजे अचिवमेंट आमचे लेवल न्ही सादारण इंटरनॅशनल लेवल आनी खंडी जावन ताज्या विशयांत आमी सादारण ताजे उपरांत पळयतले हांव तांकांय हांवें लास्ट मोमेंट कशें इसारचें म्हणून कळोवं ना मागीर तांचे लागीं उलयत आसतना आज तांकां कार्य आसलें जाल्यार इल्लेशें एडजस्टमेंट करन तुमी आयल्यात साधन केलां आनी हांगासर आमचे थोडे मुखार युवा जन बसल्यात साधन केलां तर 2 ताळयो ह्या सर्व साधन केल्ल्या महान मनशांक आमी दिवया कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां आमी शाबासकी म्हणटा ह्या कार्या विशीं मोठ्यान सांगचें तर हांव एका बिझनेस कार्या शिकपा सालाक बेंगलोराक पावल्लो आनी थंयसर हेर धर्माचे व्हडा उमेदीन अशेंच कॉन्फरन्स आसले आनी स्टॉल्स आसली सकाळीं तो सांजेर मुसोर त्या शिकोवणेंत वांटो घेतलो आनी उपरांत तांचें साधन पळयतना म्हाकाय भोगलें आमचे युवा जन जायती तालेंतवंत देण्यावंत कित्याक आमच्या युवा जनांक एक प्लॅटफॉर्म दिनाजो आनी आमच्या डेस्कॉंत सांगता आसतना तांणी सांगलें पयलें उतर फादर आमी डायफरन्स करता आसतना युवा जनांक फायद्याचें जावचें आमी कार्य करया आनी सर्व मांडावळ जावंक पुरो चिंताप जावंक पुरो तांणी आटयलां आनी हांगासर थोडे वेदी जावंक पुरो थोडे मायेत थोडे स्किल्स जर तर आमच्या युवा जनांक मेळ्ळे जाल्यार खंडी जावन मुखल्या दिसांनी ह्या वेदीर आनीकी चड युवा जनां सोबोवंक सादी जाता म्हळ्यार त्या चिंतपान आमी हांगासर हे डायफरन्स सर युवा जनांक एक वेदी उक्ते करून दवरल्या आयच्या शिकपा सालांत सुमार 13 विशय आसात हांगा येदोळूच थोडे आमचे रिसोर्स पर्सन पावल्यात वय नांवां हांव काडना कित्याक थोड्यांची नांवां विसरल्यार एक जाता पूण उपरांतल्या मागीर आमी काडटले हांव हांगासर पावल्यात तुमी ते 13 रिसोर्स पर्सन कित्याक म्हणून चिंतूंक पुरो जायते फावटी 13 नंबर अनलकी म्हूण चिंता हांव पूण हांगासर युवा जनांक सन्मान जाल्ले जावंक पुरो तांच्या वायुक्त जिणेक जावंक पुरो तांच्या मागण्या जिविताक जावंक पुरो कशे पयशे या कशे उरोवयेत कशे व्यापार करयेत त्या विशयान सन्मान जाल्ल्यो 13 शिकोवण्यो हांगासर आसात आनी ह्यो सोर बऱ्यांतल्यो बऱ्यो रिसोर्स पर्सन आमकां हांगासर मेळ्ळ्यात आनी खंडी जावन तुमी स्पेंड करचो तो 1 घंटो तो वेस्ट जावचो ना आनी तिसऱ्यान आमच्या युवा जनां थंय जायत्यो आयडिया आसतात पूण ते आयडिया एक उक्त्यान सांगूंक धैर्य मेळना ह्या प्लॅटफॉर्म ना हांगासर तुमी स्टॉलां पळयता थोडे आमच्या युवा जनांनी येदोळच त्या स्टॉलांत तांचे कितें स्टार्टअप्स केल्यात थंयसर आसात तुमी त्या स्टॉलांची भेट दिया तांकां पाठिंबो दिया आनी खंडीत जावन मुखल्या दिसांनी तुमचीं स्टॉलां थंयसर येवन दी आनी हांगासर आज हें कार्य जायचें जाल्यार आमकां जायत्यांनी सहकार दिला विशेश रितीन आमचे दानी कॅथलीक मॅट्रिमोनी आनी हे आंतरजाळी मुखांत सैरीक सोदचें आज सैरीक सोदचें एक मोव कश्टांचें काम आनी भोव उण्या दरीर ते एक मिसांव करनासात तांकां आमी शाबासकी म्हणटा आनी आमचे MCC बँक आमकां अभिमान जायतो बरो वावर समुदाय थंय करनासात विशेश आमच्या ICYMक ताचो जायतो पाठिंबो आसा आनी तशेंच मनीस मायकल डिसोजा आनी एरल सामुएल
आमच्या युवजनाचेर विशेष मोग खंयच्या गरजांक तांचे कडेन आमी गेल्ल्या वेळार येदोळसो आमकां निराशी करन आमकां फाटीं धाडूना तांचो आमी आनी हेर रितींनी आमकां दान दिल्या सर दानीक आमी ऋणी जावन आसा. आयचो थीम जावन आसा इनोवेट, एलवेट आनी सेलेब्रेट. ह्या कार्यांत कितें इनोवेशन आसा तुमी पळयला जावंक पुरो जायत्यो संगती इनोवेटीव आसात आनी विशेश हांगासर बाटल्यो पळयतात उदकाच्यो बाटल्यो. हें कित्याक म्हणून आमच्या डेस्कोतावन आमच्या कमिटीतावन एक सजेशन आयिल्लें आमी ते उदकाच्यो बाटल्यो वापरता आनी उडयता आनी प्रकृतीक वेस्ट करता. चिंतया आमी हांगासर एक 10 सगळ्या DACCंत एका कार्याक लेखार सुमार 500-1000च्या चडीत बाटल्यो आमी उडोवप येत. त्या खातीर रियुजेबल बाटल्यो हांगासर वापरल्यात ते एक इनोवेशन. आनी दुसरे इनोवेशन्स तुमी ह्या कार्यांत पळयतल्यात. इलवेट कितें एक मेट आमी वयर चडला म्हणून येत. आमचें रजिस्ट्रेशन लिंक जावंक पुरो मनेस लिओ विक्टराच्या सहकारान आनी हेर रितींनी आमचे युवजन सगळें हें कार्य सगळें मांडून हाडलें. तांणीच कित्याक म्हळ्यार कालच्या दिसा म्हाका टोस्टमास्टराचो एक टॉक आसलो. हांव कांय टेन्शन नासतना तें टॉक गेलो सेशनाक गेलो आनी बरें न्हिदलो. पूण आमचे युवजन राती न्हिदतना हांव चिंता 2 वरां 3 वरां जाल्यात आनी सकाळीं ते वेळार उठून आसात. एक मेट तांणी मुखार काडला आनी सेलेब्रेशन खंडी जावन आमी फाटल्या दिसांनी वावर करता आसतना एक संतोश तांणी अनुभव केला आनी ह्या डायफरन्स मार्फत संतोश अनुभव केला. तर मोगाच्या युवजनांनो आज तुमी इल्ले गंभीर रितीन नवे चिंताप तुमच्या जिवितांत आटया. हर एका दिसा इल्ले इल्ले अभिवृद्धी जायात, इलवेट जायात आनी तो वळ तो संतोश तुमचे सवय सदांच आसतलो. कोणूच तो काण वडचे नात. तुमकां समेस्तांक परत ह्या कार्याक स्वागत म्हणटा. लाम जियो भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन. वेलकम टू डायफरन्स. एक घडीभर सर्व आनी उबे रावचे. परच्याच दिसा आमचो कुलशेगरचो ICMचो सांदो ट्रेजर जावन आसलो मानेस्त टेरेन्स तो मरण पावला. अवघडा वरवीं ताज्या आत्म्या पासत आमी शांती मागया. ताज्या कुटुंबाक ती दूख सोसून व्हरूंक देव आदार दिवनी म्हणून एक घडीभर आमी मौन रावन आमी आमचो मान अर्पुया. ससनाचो विशय दितका येसुम्या निरंतर प्रकाश ताचेर फंकय समाधान ताचो आत्मो विशय घेवन दीत. आमेन. दायकन बसात. पानो तुमच्या उर्बेवंत येण्याक आनी मोगाळ उतरांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. डियर यूथ पीपल, डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ मेकिंग डिसिसीव चॉयसीस इन लायफ. हॅव फेथ, द लॉर्ड विल नॉट अबांडन यू. ही उतरां जावन आसात आमच्या पापा फ्रांसिसाची. ह्याच परी देवाचेर अखंड विश्वास दवरून तांच्या फुडारात येवशीन तशेंच विशिश्ट सदाना केल्ल्या आमच्या मंगळूर DACCच्या युवजनाक ह्या वक्ता अभिनंदन पाठोवंक खुशी व्हरता. विनंती आसा केंद्रीय समितीच्या संध्यांनी मुखलें कार्य सोलोवन व्हरच्याक. स्वीकार करच्या सुमेस्तांनी वेदीक येवनशाक. पयलें बियांका, आशा, मिल्टन, जॉयल, वेन अँड विजय. बियंका वियोला सल्डाना अंका मोगान आनी अभिमानान अर्पूंचे मानपत्र. कुमारी बियंका वियोला सल्डाना, मानेस्त विन्सेंट पाऊल सल्डाना आनी मानेस्तीन फ्लेवी मॉली सल्डाना हांची इजदू जावन 2003 जानेवारीच्या 30 तारखेर तुमी जल्मल्यात. प्रस्तुत ICYM बदल घटकाचे अध्यक्षीण जावन तुमी सेवा दिवन आसात. तुमी 5362 स्टेपलर पिन आनी पेंट वापरून 2 घंट्यांनी छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे भिंतर सोडयिल्ली कीर्त तुमची. तशेंच सुवी आनी पेंट वापर मुखाल घंट्यांनी पापा फ्रांसिसाचे तस्वीर सोडयिल्ली कीर्त तुमची जावन आसा. ह्या दोनी सदनाक एक्सक्लुसीव वर्ल्ड रेकॉर्ड प्रशस्ती मेळिल्ली व्हड अभिमानाची गजाल. तुमच्या कळबीन नासलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर DACC संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखूं दी आनी सांबाळूं दी म्हूण मागून भरलेल्या काळजान व्हड अभिमानान ही मानपत्र तुमकां अर्पिता. जागो सा लुईस कॉलेज मंगळूर, तारीख 11 फेब्रुवारी 2026. डिरेक्टर, अध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी केंद्रीय समिती ICYM मंगळूर DACC.
आशा फ्लेवी कुटीना हांकां मोगान आनी अभिमानान अर्पूनचें मानपत्र. कुमारी आशा फ्लेवी कुटीना बचपेच्या मनेस्त एलियस डिकुस्ता आनी आंजेलिन कुंटिना हांचे धूव जावन 1996 एप्रिलाच्या 22 जल्मल्यात. 2011 तावन 2013 इसवे म्हणसर वैसियसान क्रियाळ सांदो जावन 2013 इसवेन ICYM संघटनाक पदार्पण करून घटकान वारड्यान विविध उद्देश वयली कीर्त हांची जावन आसा. तशेंच DACC म्हटल्यार आमचो युवक संपादक जावन सेवा दिली कीर्त तुमची. 2022 चलिल्ल्या सिव्हिल पोलीस कॉन्स्टेबल परीक्षेन उत्तीर्ण जावन प्रस्तुत बचपे पोलीस स्टेशनांत सिव्हिल पोलीस कॉन्स्टेबल जावन वावर दिवन आसात. तुमच्या कळमेन आसलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर DAC संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण आशेवन मुखले जिवन नंदन जावन दी म्हूण मागोवन बरयल्ल्या काळजान व्हडा अभिमानान हे मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. जागो सान लुईस कॉलेज मंगळूर, तारीख 11 फेब्रुवारी 2026. मिल्टन पिंटो हांकां मोगान आनी अभिमानान अर्पूनचें मानपत्र. मानेस्त मिल्टन पिंटो बाळो जिजो समर्पण दिल्ल्या वामादा पदा फिरगजेच्या मानेस्त मार्क अँड्रो फ्रांसीस पिंटो आनी मानेस्तीन नतालिया लस्रादो हांचो पूत जावन 2000 इसवेच्या नोव्हेंबर 26 तारीखेर जल्मल्यात. ICYM वामादा पदा घटक असो सांदो जावन इगर्ज मातेतावन सेवा दिल्ली आमकां खोशेची गजाल. प्रस्तुत अल्लीपादेच्या पोस्ट ऑफिसान पोस्ट मास्टर जावन वावर दिवची आमकां भोव अभिमानाची गजाल. तुमच्या कळमेंत आसलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर DAC संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण आशेवन तुमचे मुखले जिवन नंदन जावन दी म्हूण मागून भरलेल्या व्हडा अभिमानान हें मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. जॉयल लॅन्सी क्रास्ता हांकां मोगान आनी मनान अर्पूनचें मानपत्र. मानेस्त जॉयल लॅन्सी क्रास्ता कोलंगनाच्या मानेस्त जोसेफ क्रास्ता आनी मानेस्तीन मेरी डिसोजा हांचो पूत जावन 1996 मेयाच्या 24 जल्मलो. ICYM 2021-22 अवधेक कासरगोड वाराड्याचो कार्यदर्शी जावन तुमी दिल्ली सेवा विशेष. प्रस्तुत भारतीय पोस्टल डिपार्टमेंटान पोस्ट मास्टर जावन वावर दिवन आसात. तुमच्या कळमीत नासलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर DAC संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण आशेवन मुखले जीवन नंदन जावन दी म्हूण मागोवन भरलेल्या काळजान व्हडा अभिमानान हें मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. मानेस्त वेन लॉन्स्टन डिसिल्वा सांजुजेक समर्पण दिल्ल्या जेप्पू फिरगजेच्या मानेस्त स्टीफन विल्फ्रेड डिसिल्वा आनी फिलोमिना डिसिल्वा हांचो पूत जावन 1997 इसवेच्या नोव्हेंबर 16 तारीखेर जल्मल्यात. ICYM जेप्पू घटकाचो संदव जावन आपली सेवा दिवन आसात. सान लुईस कॉलेजींत BCom शिकोवन पुत्तूरच्या विवेकानंद लॉ कॉलेजींत LLB शिकप सांपयल्या. आपल्या 25 प्रायेर वेन बिझनेस सर्वीस प्रायवेट लिमिटेड स्थापन केल्ली कीर्त हांची जावन आसा. संपन्मूल व्यक्ती जावन तशेंच कॅनरा एंटरप्रिनर बँगलोर हाचो संदो जावन टायम्स ग्रुप्स हांणी मांडून हाडलेल्या इकॉनॉमिक्स टायम्स अचिव्हर्स कर्नाटका 2023 हातून भाग घेतला. प्रस्तुत वेन्स बिझनेस सर्वीस प्रायवेट लिमिटेड संस्थांत व्यवस्थापक निर्देशक जावन सेवा दिवन आसात. तुमच्या कळमीत नासलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर DAC संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आशेवन मुखले जीवन नंदन जावन दी म्हूण मागोवन भरलेल्या काळजान आनी व्हड अभिमानान हें मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. विजय अश्विन कार्डोसा हांकां मोगान आनी अभिमानान अर्पूनचें मानपत्र. मानेस्त विजय अश्विन कार्डोजा मुडपिद्रेच्या मानेस्त जोसेफ कार्डोजा आनी मानेस्त विनेट कार्डोजा हांचो पूत जावन 2001 जानेवारीच्या 26 तुमी जल्मल्यात. 2022 वर्सा सान लुईस कॉलेजींत BCom शिकप जावन
2021-22 वर्सा लॉविस कॉलेजीचो विद्यार्थी समितीचो अध्यक्ष जावन तुम्ही सेवा दिल्या. 2018 इस्वेंत YCS मूडबिद्रे वाराड्याचो अध्यक्ष जावन 2022-23 वर्सा ICYM मूडबिद्रे घटकाचो अध्यक्ष जावन आनी प्रस्तुत अवधेक ICYM मूडबिद्रे वाराड्याचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिवन आसा. हांणी फुडार विल्स OPC प्रायवेट लिमिटेड म्हणलो संस्थो प्रारंभ करून आपलो उद्यम ते सगळ्या कर्नाटकान चलोवन आसात. तुमच्या कळमीत नातलेल्या सेवेक ICYM मंगळूर देसीस संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हणून आशेवन मुखले जीवन नंदन जावं दी म्हण मागोवन भरलेल्या काळजान व्हडा अभिमानान हें मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. विनंती आसा वेदीर आसल्या सर सैऱ्यांनी हांकां मान करेज म्हण हांव विनंती करतां. मान स्वीकार केल्ल्या तशेंच मान केल्ल्या सैऱ्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. मान स्वीकार केल्ल्या मानाच्या व्यक्तींनी मुखली बसकां स्वीकार करीत म्हण हांव विनंती करतां.
एक कळोवणी आसा मोगाचनो जी कोण युवा जाणां भायर उबे रावल्यांत दये करून हॉला भितर येवन तुमची बसका स्विकार करचें म्हूण विनंती आसा. मोगाचनो आतां वेळ आसा मान करूंक आयच्या ह्या कार्याचे मुखेल आनी मानाच्या सैऱ्यांक. तर हांव उलो दितां मानादीक बाप संतोष रॉड्रिगस आनी मानादीक बाप अश्विन लोहित कार्डोजा. तुमी वेदीर आशिल्ल्या सैऱ्यां सांगाता आयच्या ह्या कार्याच्या मुखेल सैरो मानेस रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा हांकां भरलेल्या काळजान आनी व्हड अभिमानान हे मान करच्याक हांव उलो दितां. रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा हांकां मोगान आनी अभिमानान अर्पणचें मानपत्र. मानेस्त रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा मडन त्यारी एका दुबळ्या कुटुंबांत जल्मून प्रस्तुत निड्डोडी फिरगजेंत वस्ती करन आसात. फामाद टॉयोटा मोटर कंपनींत 10 वर्सां काम करून तशेंच बँकॉंगासच्या टॉयोटा मोटर एशिया हेड ऑफिसांत 1.5 वर्सां वावर करून तदनंतर कोडयाळांत आसच्या फामाद कॅनरा लायटिंग्स कंपनींत 7 वर्सां वावर करून भारताक पयले फावटी LED हाय एंड स्पेशलायज्ड तरूण परिचय केल्ली कीर्त तुमची जावन आसा. 2018 लेक्सा लायटिंग्स टेक्नॉलॉजीज प्रायवेट लिमिटेड प्रारंभ करून आज सगळ्या भारतांत आपलो उद्यम चलोवन आसात. उद्यम क्षेत्रांत केल्ल्या तुमच्या साधनाक वळखून तुमकां फास्टेस्ट ग्रोईंग कंपनी एक्सलन्स अवॉर्ड इन दुबय 2018 आत्मनिर्भर भारत अवॉर्ड फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्मेंट दक्षिण कन्नडा डिस्ट्रिक्ट राज्योत्सव अवॉर्ड C+E अशे सबार सन्मान हांणी जोडला आसता. तुमच्या कळमेत नातिल्ल्या सेवेक आयज वयम मंगळूर दिएसीस संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण आशेवन मुखलें जीवन नंदन जावन दी म्हूण मागून भरलेल्या काळजान आनी व्हड अभिमानान हे मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव. सबिता मोनीस हांकां मोगान आनी अभिमानान अर्पणचें मानपत्र. कुमारी सबिता मोनीस बेळतंगडीच्या गारडाडी म्हणल्या हळ्ळेंत मानेस्त बाजिल मोनीस आनी मानेस्तीन बेनेडिक्टा मोनीस हांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणें जावन 1984 जानेवारी 15 जल्माली. गांवांत प्राथमीक शिकप शिकोवन कुवेंपू ओपन युनिवर्सिटी तावन PG डिप्लोमा इन ह्युमन रिसोर्स मॅनेजमेंट आनी MA इन सायकॉलॉजी आळवास कॉलेजी तावन BA आनी MSD शिकाप हांणी जोडला. प्रस्तुत आळवास एज्युकेशनल फावंडेशन मुडुबिद्रे हांगासरस स्टुडंट वेलफेअर ऑफिसर जावन 14 वर्सां तावन तांची सेवा दिवन आसात. हांचे हे साधन वळखून सबार संघ संस्थांनी कॉलेज युनिवर्सिटी तावन सन्मान आनी अभिनंदन हांणी जोडला. लायन्स क्लब तावन लायन्स साधन प्रशस्ती 2014 वर्सा युवा कातोलीक रत्न प्रशस्ती 2017 वर्सा रोटरी बांधव्य प्रशस्ती जीवमान श्रेष्ठ साधन प्रशस्ती अशे सबार सन्मान हांणी जोडल्या आसता. तुमकां कळमेत नातिल्ल्या सेवेक आयज वयम मंगळूर दिएसीस संतोष पावता. देव तुमकां सदां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण आशेवन मुखलें जीवन नंदन जावन दी म्हूण मागून भरलेल्या काळजान आनी व्हड अभिमानान हे मानपत्र तुमकां अर्पीत हांव.
केल्ल्या आनी सन्मान स्विकार केल्ल्या मुखेल सैऱ्यांक आनी मानाच्या सैऱ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. केंद्रीय समितीच्या संध्यांक मान केल्ल्या तशेंच मान स्विकार केल्ल्या मानाच्या सैऱ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचनो आमचे मदें आसात आयच्या कार्याचे मुखेल सैरे मानेस रोनाल्ड डिसोजा, CEO ऑफ लेक्सा लायटिंग प्रायवेट लिमिटेड. तुमी युवजनाक उद्देशिसून दोन उतरां उलोवच्याक हांव विनंती करता. वेदीचेर सोबच्या फादर संतोष रॉड्रिगस, आमच्या युवा जाणांक सदांच पाठिंबो दिवच्या फादर अश्विन अँड मिस सबिता आनी तशेंच मितेश आनी सर्व युवा जाणांच्या कमिटीक आनी सर्व युवा जाणांक देव बरो दीस दिवं. हांव काल सांजेर चिंतेत आसलो ह्या वेदीचेर कितें उलोवचें म्हूण सांगून. हांवें चिंतच्या पयलेंच फादर अश्विनान म्हाका एक नोट धाडलो, फेल्यूर आनी सक्सेसा विशयान उलया म्हूण सांगून. तशें आज सकाळीं एक ल्हानशें पेपर काडून घेवन 4 पॉयंट्स हांवें घाले आनी त्या विशयान उलया म्हूण चिंतलें. आनी वाटेर येताना ड्रायव्ह करतना आनी थोडे पॉयंट मतीक आयले, येदोळ मुसर हांवें ते पॉयंट सांगूंकूच नासले कोणाच्या मुखारी. हांव ते थोडे पॉयंट तुमचे मुखार दवरतां. दीस इज रिगार्डींग फेल्यूर अँड सक्सेस. आज हांगा मान खाण घेत आसतना एक काळजांत एका तराची खावजेणी. कित्याक म्हूण सांगल्यार ह्या दिसांनी मान खाण घेवचें चड जावं पावलां आनी हर एक मान खाण घेत आसतना हाच्या फाटली जबाबदारी, रेस्पॉन्सिबिलिटी ह्या विशयान चिंतता आसतना तकली पाड जाता. कित्याक म्हूण सांगल्यार शॉलां भरल्यांत, टप्प्योय भरल्यात, चड चड जालां. पळयत आसतना मुखार पळयत आसतना संतोश भोगता, पूण हाच्या फाटलो कश्ट, वावर, प्रॉब्लेमां ही चिंतता आसतना एका तरान संतोशी भोगता आनी एका तरान चिंतता आसतना खावजेणी भोगता. हांव थोडी घडितां म्हज्या जिवनांत घडलेलीं हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. हांव म्हज्या जिवनांत बऱ्या रितीन 3 फावटी चलवलां. 3 फावटी, 1 फावटी न्ही, 2 फावटी न्ही, 3 फावटी. 3 फावटी चलवलां. चलवोवचें मात्र न्ही, म्हज्या जाग्यार कोणी आसलो जाल्यार वॉट इज दॅट, हँगींग. त्या लेवलाक करतो कोण ना. कित्याक म्हणसर इल्लें मेंटली इल्लें स्टेबल नासलो जाल्यार, मेंटली इल्लें स्ट्रॉंग नासलो जाल्लो जाल्यार म्हज्या जाग्यार कोणी आसलो जाल्यार हँग करून काण घेतो. कित्याक म्हूण सांगल्यार एका तराचें मान, एका तराची दुबळीकाय, संवसार कशें चिंतता, लोक कशें पळयता म्हणची ती खावजेणी, हर एक आपुणदान भोगते आसतना नेवर गिव अप एटिट्यूड, फोकस इन लायफ, खालेमणी करून दाखयचें म्हणली ती गुरबा, हर एक पोटी मतींत म्हाका जागयताली. अशें आसता. लागीं म्हजें ग्रॅज्युएशन जाल्ले उपरांत आय वॉज एब्स्कॉंडिंग फॉर ऑलमोस्ट 15 to 20 years. एब्स्कॉंडिंग म्हळ्यार अखेरेक म्हळ्यार कितलें म्हण सांगलें, अखेरेक म्हळ्यार आदल्या वर्सा मुसर हांव पब्लीक लायफान मुखारच येनासलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार वेळ घडयेक राखो नासलो. आनी ती वेळ घडी येता आसतना अशें धमाका करीचें म्हूण म्हाका बगल्लें की संवसारान आपले दोळे उक्ते करून पळयचे म्हूण सांगचे एक मोठी जशी एक उर्बा आसतली. त्या देखून केवल फकत एका वर्सा तावन हांव सोशल लायफान भायर आयिल्लो आनी हाच्या फाटीं 24 वर्सां तावन हांव म्हजी तयाराय करतेत आसलो. मोगाच्यानो 24 वर्सांची तयाराय, 1, 2, 3 दिसांची न्ही, 24 वर्सांची तयाराय. आनी आज हांव कॉन्फिडेंटली सांगूंक आशेतां की हांव एक टॅलंटवंत, शातीवंत मनीस जावन तुमच्या मुखार रावलां म्हणूनच्यान म्हाका कसलोच दुबाव येना. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी आमच्या क्रिस्तांवच्या कम्युनिटीक मात न्हय आसतना दुसऱ्या कम्युनिटीन दोळे उखून पळोवचें बरें, दुसऱ्या कम्युनिटीन आमचे थंय बोड जोखन येतले बरी, दुसऱ्या कम्युनिटी सांगता आमकां कांय सोडूं येता जाल्यार अण्णा हांच्या मलपडची म्हणचे इतली कॅपॅसिटी आयचे दिसा ह्या म्हजे थंय आयल्या म्हणून सांगूंक हांव संतोश पावतां. कित्याक म्हणून सांगल्यार आयच्या दिसा खंयचेय पॉलिटिकल पार्टी जावन आसूं दी, ती BJP जावन आसूं दी, काँग्रेस जावन आसूं दी, तांच्या उंचल्या मिनिस्टर सांगता म्हजे कनेक्शन्स आसात. आनी हाच्या ह्या पंथा पावोवचे जाल्यार तुमी आदल्या सुमार TV चॅनलांनी पळयलां जावंक पुरो. राम मंदिराचें अयोध्या धाम लायटींग केल्लें आमच्या कंपनीन, परचें आमचें पार्लियामेंट बेळगावीचें सुवर्ण सौदा पार्लियामेंट लायटींग केल्लें आमच्या कंपनीन.
अशें बरो मस्तू आतां मथुराचें लायटींग करता तसो हांव विक्टोरियाचें लायटींग करता तसो हांव बಳ್ಳारी पोर्टाचें अशें सुमार कामां लागीं लागीं 40-45 प्रोजेक्टां ऑल ओवर इंडियान जाते आसात आनी मुखार जातलीं. हें पुरो करूंक एका पंतान सक्सेसाची वाट पळयत आसतना आनी एका पंतान सलवणी हांवें म्हणलें ऑलरेडी 3 फावटी हांव सलवलां म्हूण सांगून हांव ताच्या विशयांत थोडीं उतरां उलोवंक आशेतां. आमच्या मुखार हांगा सबिताबाई आसा. ताका पळयत आसतना हांव कितेंच न्ही म्हूण म्हाका भोगता. तिणें गेल्लें अचिवमेंट पळयत आसतना हांव कितेंच न्ही म्हूण चिंतां. देवान आमकां एक जल्म दिला आनी तें जल्म दिता आसतना देवान आमच्या विशयान तें बरोवन घालां खालें करीचें म्हूण सांगून. जरी तरी आमच्या लिवानांत प्रॉब्लेम्स येतात जाल्यार आमी ते प्रॉब्लेम साविताबायाचे आनी व्हडले प्रॉब्लेम्स आसचे नात. ह्या लायफांत एक मुखार येयचे जाल्यार तिणें काडिल्ले कश्ट कितले जावंक पुरो. आज तिका जाल्यार मस्त संतोश भोगतलो, स्टेजीर आसतना मस्त संतोश भोगतलो. कित्याक म्हळ्यार 4 जाणां मान करतात पूण हर एका दिसा हर एका घडये तिणें काडचे बोंग. आनी ह्या परिस्थितीर ह्या पोजिशनार पावोवचें जाल्यार तिणें काडलेलो वावर. आनी तो वावर करता आसतना तिचे सांगाता कोणीच नात. म्हजे सांगाता जाल्यार तितलेंच. हांव लायफान फेल जाल्ल्या वेळा म्हजे सांगाता कोणीच नात. खाली रसुल्लो देव मात्र. उलोवंक मस्त जाण आसतात तुमच्या फाटल्यान नांव आसा हांव तशें करया अशें करया म्हूण सांगून. पूण मोगाच्या युवा जाणांनो जिवनान सलवणी येता आसतना आमी प्रॉब्लमांत आसता आसतना आमच्या सांगाता कोणीय आसनात. आनी त्या दाळा आमच्या सांगाता आसचे खाली दोनूच एक देव जाल्यार देवाचें बेसांवां जाल्यार देवाचें आशिर्वादा जाल्यार आनी एका पंतान मी वॉट आय हॅव डन म्हजें काळीज म्हजें अंतस्कर्ण आनी म्हजें धैर्य हांव कितून मुसळ मुखार पावोंक शकता. म्हजे वयर आसचें म्हाका कॉन्फिडन्स हेंच मुखार व्हरूंक शकता मोगाच्या भाव भयणीनो. अशें आसता हे फावटी हांव म्हज्या आदल्या कंपनींत हांव न्हू कॅनरा लायटींग कंपनींत हांव न्हू 2013 हांव गौहाटींत आसलो. फर्स्ट टायम नॉर्थ इस्टाक सेल्स रिक्वायरमेंटाक गेल्लो. हांव बरें सूट बूट घालून गेल्लो पॉश दिसतालो तिके. आनी तुमी उल्फा सल्फा आयकलां जावंक पुरो उल्फास टेररिस्ट. ओके हांव हें घडीत कोणाक येदो म्हणसर पब्लीक लायफान सांगून आज फस्ट पयले फावटी सांगतेत आसा. उल्फांनी म्हाका कळनातले बरे सूट बूट घालून आयिल्ले म्हाका तांणी आपोवन येलें खंय बऱ्यान उलोवन व्हडली बिझनेस ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हूण आपोवन येलें. अँड दे हॅड टेकन मी टू अंडरग्रावंड. आय वॉज किडनॅप्ड अँड आय वॉज नॉट इवन नोईंग दॅट आय वॉज किडनॅप्ड. म्हाका पावता सर ते अंडरवर्ल्डाक पावता सर अंडरग्रावंडाक पावता सर म्हाका गोत्त ना हांव किडनॅप जाला म्हूण सांगून. आनी थंय वचून पावले उपरांत एक 10-12 जण घट्ट जिवाचे माथ्यार मांड्यार पुरा कट मार्क्स आनी आतारी जाल्यार पुरा कट मार्क्स आसले मनीस मुखार येता आसतना म्हाका एका तराची बेयानी कावजणी एकलोच हांव. मुखार बसले उपरांत ताणें डिमांड केलें म्हाका मुखार दवर न्हू. तूं हांगा खंयच्या धैर्यार पावलोय ह्या गांवाक खंयच्या धैर्यार पावलोय. तूं आमच्या गांवांत येवन बिझनेस कशें करताय म्हण हांव पळयतां. आमी पळयता एका दाळा तुवें बिझनेस करचें जाल्यार आमकां तुवें 20% काण दवरिचें. 20% कितलेंय आतां 100 रुपयांचे बिझनेस केल्यार 20 रुपया तुवें आमकां दिवचे. नातल्यार तुमकां आमी हांगा रिगोवंक सोडिना. हांव सांगचें तितलें सांगलें आमकां तें कनेक्शन आसा आमकां हें कनेक्शन आसा. त्या दाळा मनमोहन सिंग मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर जावन आसलो ताणें फुडलें फोन लागयलें ताका आमची कॅपॅसिटी इतली आसा तुमी कशें हांगा येता पळयता. हांव हांगा भितर तावन कामतेत आसा पांचसो नुरल्यार बीक मागून म्हणी कातलो म्हूण सांगून चिंतलें. आनी धैर्य खाण गेलें आनी सांगलें अखेरेक तांचें पुरो जाल्ले उपरांत पुरो आयकल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें म्हाका सगळो संवसार बिझनेस करूंक आसा. हें गौहाटी नॉर्थ इस्ट एकच न्हय सगळो संवसार बिझनेस करूंक आसा. म्हाका हांगा येवची गरज ना. हें पयलें ऑप्शन. तुमी म्हाका सोडल्यार हांव म्हजी वाट कोणान हांव फाटीं येता. दुसरें ऑप्शन म्हळें तुमी व्हडले उलयल्या तुमकां तें आसा हें आसा इतले कॉन्टॅक्ट आसात. वाय कांट यू जॉयन हँड्स विथ मी. कायंडली जॉयन हँड्स विथ मी. आय एम एथिकल इनोसंट पर्सन. प्लीज सपोर्ट मी इन माय बिझनेस. हांवें हेंच म्हळें तांकां तुमकां इतले कॉन्टॅक्ट आसता जाल्यार तुमी त्या कॉन्टॅक्टा वरना म्हाका बिझनेस काडया. तुमी हे सारल्यान तुमकां मेळ्ळें अशें हांव पळयतां. म्हाका सपोर्ट करा. अनएथिकल न्ही बट एथिकल वे. कित्याक म्हणून सांगल्यार अनएथिकल वेर गेल्यार कसलें बरें जाता म्हूण सांगून तुमकां गोत्ता आसा. ते इल्ले वेळ चिंते लागले आनी
डिसोजा साहब को चिकन मंगाओ, डिसोजा साहब को ड्रिंक्स मंगाओ. आयलें टेबलाचेर इतलें खाण आयलें आनी दे बिकेम फ्रेंड्स. हांवें बिझनेस केलें की बिझनेस ना करूं ना तें सेकंडरी. हांवें तांचे सांगता कांयच बिझनेसाच्या उपरांत करूं ना. बट नॉर्थ इस्टांत हांवें त्या कंपनींत आसतना लागे 7 करोडांचें बिझनेस केलें. तांकां 5 पयशे दिवनात. कित्याक दिवनात म्हणून सांगल्यार तांचें थंय पार्टिसिपेशन 0 आसलें. तांचें थंय पार्टिसिपेशन तांचो 0 आसलें. आनी वेन एवर दे केम इन फ्रंट आय कन्फ्रंटेड देम सेयींग दॅट वॉट वी हॅव डिस्कस्ड, यू विल सपोर्ट मी अँड आय विल गिव यू. यू हॅव नॉट सपोर्टेड मी. बट एक लागे 500 वर्सां मुझे सांगता तांचे फ्रेंडशिप आसलें. केदारवाली डिसोजा जी आप इधर आएगा तो कुछ भी प्रॉब्लम होता तो बताइए, हम हैं आपके साथ. मोगाचनो डिफिकल्टीज प्रॉब्लम्स लायफान येता थंयची ओनो टोयोटाचो फावंडर म्हणटा प्रॉब्लम्स आर डिस्गायज्ड कायझन म्हणून सांगल्यार प्रॉब्लम्स आर ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ येवची म्हणून सांगल्यार लायफांत ते इम्प्रूवमेंटा तावन वंचीत जावन आसलें तें जावन आसा प्रॉब्लम. सो आमी लायफांत प्रॉब्लम येता म्हणून सांगून प्रॉब्लमां तावन धांवचें न्ही. केदाळा आमी प्रॉब्लमां तावन धांवता गी ते दाळा लायफ कश्टाचें जावं पावता. आनी अशें आसता आमच्या जिवनान जाय जाल्ले दोनूच विशय एक कंटिन्युअस फोकस दवरून मुखार वेचें. फाटीमुखार चिंती नासतना फोकस दवरून मुखार वेचें आनी देवाचेर विश्वास दवरचो. तशें केल्ल्या दाळा आमचें जिवन मस्त बऱ्यान मुखार वचूंक साध्य आसा. एक फावटी एक पेट्या मदें आनी कत्त्या मदें एक कॉम्पिटिशन जालें खंय. आनी त्या कॉम्पिटिशनाचे रूल अशें आसले 4 किलोमिटर मुखार एक व्हडलें एक सिंहासन आसा. त्या सिंहासनाचेर कोण वचून पयलें बसता तो ताका तें सिंहासन आनी तें राजभार मेळचें अवकाश मेळटलो म्हूण सांगून हांवें बेळतंगडी फोर चीफ गेस्ट जावन आसलें हें सांगलें. अशें पेट्या मदें आनी कत्त्या मदें रेस स्टार्ट जाले. आनी पेट्यान मोती दोती चिंतलें हांव बारी स्मार्ट आसा, कत्ते धांवूंक प्रयोजन ना. आनी हांव डेफिनेटली कत्त्याच्या वनी फास्ट धांवतलो मात्र न्ही, ताच्या वनी स्मार्ट आसा. हांव वचून फस्ट वचून त्या सिंहासनाचेर बसतलो आनी राज्यभार चलयतलो म्हणून सांगून चिंतलें. आनी रेस स्टार्ट जालें. रेस स्टार्ट जाता आसतना गल्ल्यांतल्यान कलगी सुणी पूर आयलीं आनी ह्या पेट्याक भोगूंक सुरू केलें. ह्या पेट्याक भोव करून सुरू केलें. आनी वो पेटो तांकां सांबाळच्यान बिजी जालो. तांचे सांगता थोड्या सांगता झगडून रावलो, थोड्या सांगता समाधान कर लागलो, थोड्या सांगता बोंगच्या पाटी मोंगलो, थोड्या सांगता साबोवंक गेलो. पूण हें कत्तें कांय डिस्टर्बन्स ना. ताच्या इतल्याक आरामेर धांवलें गेलें आनी सिंहासनार बसलें. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवनांत आयचे दिसा अशेंच जाता. आमी पयलें चिंता आमी मस्त शातिवंत आसा, आमी मस्त केपेबल आसा म्हूण सांगून. पूण आमच्या केपेबिलिटींत कितली गुंडाय आसा, आमच्या केपेबिलिटींत कितली जाणवाय आसा ती आमकां गुर्त आसना. परिपक्वताय आमचे थंय एज जाल्यार आमी ताचेर हार्ड वर्क करूंक आसा. फोकस्ड जाल्ल्या त्या कत्त्यान मुखार वचून त्या सिंहासनार बशिल्ले प्रमाणे आमच्या लायफांत आमी मुखार वचूं जाय. छाती थोडे पटी आमकां मस्त डिस्टर्बन्साक वाट दिता. आमची छातीच आमकां सक्सेसफूल जावंक पावना. त्या देखून आमी चिंतीचें पडटा. आमकां योगा सांगता योग्यते, आमकां योगा मेळटा लायफांत. पूण आमचे थंय तें योग्यता आसा गी ना गी म्हूण सांगून आमी पळयचें. आमी काल्पनीक आनी वास्तवीक ह्या दोनां मदले लायन्स ते मीट करचे बरी पळयचे. काल्पनीक प्रपंचांत चड आसचे की चड वास्तविकांत आमी जियेल्यार आमी प्रॉब्लम्स हर एक प्रॉब्लम्स लायफांत फेस करूंक शकता. लांब भाशण दिवचो टायम हो न्हय. कित्याक म्हणून सांगल्यार तुमचे शेड्युल्ड प्रोग्राम्स आसात. उलोवचें जाल्यार घंटे घटल्यान प्रॉब्लम सॉल्विंगेशन जावन दी, नातल्यार मोटिवेशन टॉकावेशन जाय ती कितलेंय उलोव येत. पूण हो टायम न्हय. आनी फावटी फुरसत मेळ्ळ्यार त्या विशयांत टॉक दिवंक हांव तयार आसतलो. तुमकां समेस्तांक हांव आयचो दीस बऱ्या रितीन मुखार व्हरूंक देव फावो करून दिवंक मागता. मितेश एंड टीम यू हॅव डन ए वंडरफूल जॉब. इतल्या जाणांक सांगाता घालूंक भारी कश्ट. आयच्या दिसा सोशल मिडिया इतले टफ आसता आसतना, सोशल मिडिया इतलो कॉम्पिटिटीव आसता आसतना एवरीबडी वॉन्ट टू सिट विथ द मोबायल, नो बडी वॉन्ट टू कम आउट. कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर येवंक कोणाकय नाका. आनी तुमी त्या कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर हांगा आयल्यात चिंतून जिवनांत कालेमणी करीचे, कालेमणी शिकचे. तें शिकप मुखार जिवनांत आळवडचें म्हणून सांगून तुमी हांगा पावल्यात. तुमकां हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आसतना मितेश एंड टीम यू हॅव डन ए गुड जॉब. हॅव ए
this motivational spirit, these small activities of yours will take you very far in life. God bless you. Thank you so much. युवजनाक उद्देशिसून उलयल्या मनस्तान तुमकां देव बरें करूं. खंयचेय कार्य सुफळ जाय तर दानीचो एक व्हडलो हात आसा आनी ह्या डायफरन्साक केंद्रीय समितीतावन हायेस्ट स्पॉन्सर्स जमो केली जावन आसा कुमारी लियाना रेनिटा रॉड्रिगस. तुमी दयेकन फुडें येवचे. मनादीक बाप संतोष रॉड्रिगस हांचे तावन उगडासाची काणीक स्विकार करच्याक हांव विनंती करतां. मग अजून आमचे मध्ये आसात आयच्या कार्याची मुखेल सैरी मानेस्तीन सबिता मोनेस. तुम्ही युवजनाक उद्देशिसून दोन उतरां उलोवच्याक हांव विनंती करतां. वेदिरसच्या फादर अश्विन, फादर संतोष तुमकां वंदन. तशेंच वेदिरसच्या मुखेल सैऱ्यानो, युवा जनांनो, युवा मुखेलांनो आनी हांगासच्या सर युवा मुखेलांनो, तुमकां सर्वांक वंदन. आज म्हाका भोव संतोश कित्याक म्हळ्यार सर आमची क्रिस्तांव युवा जनां मुखार आयल्यान ह्या एका कार्यक्रमा मुखांत्र मुखार येवन आयची युवा जनां मुखार येयल्यार मात्र आमची मुखली समाज बांदून हाडूंक कारण जाता. तशेंच आज सदाना केल्ल्या युवा जनांक आमी सन्मान केलें, तांकांय हांव अभिनंदन पटयतां. मनीस जावन जल्मल्ल्या हर एकल्या तालेंतां देव खंडीत जावन दिता. ती जावंक पुरो दुबळीं वा ग्रेस्त वा शिकपी वा अशिकपी सगळ्यांक एक ना एक रितीचें तालेंत खंडीत जावन देव दिता. ही तालेंतां आमी वेळार ती फायंड आवट करन आमी ती उर्जीत केल्यार मात्र आनी हार्डवर्क केल्यार मात्र आमी आमच्या जिवनान मुखार येवंक साध्य आसा. दाखल्याक सांगचें जाल्यार म्हजेंच जिवन, हांव ल्हानपणार म्हजें दुबळें कुटुंब, हांव शिकोवंक मस्त म्हाका उर्बा आसा जाल्यार हांव हळ्ळेन जियेतालीं. म्हजी पप्पा मम्मी म्हाका कश्ट काण. हांव शिकचें म्हणल्यार एका इराद्यान तांणी म्हाका इस्काला घालें जाल्यार तें इस्कालान ती म्हाका ह्या इस्कालान ताका शिकोवंक कश्ट मारतलें. ताणें स्पेशल स्कुलांत वचून शिकचें अशें म्हूण तांणी सांगल्या वेळार तांकां कांयच कळनासतना ती वगेत आसलीं जाल्यार हांवें इस्कालाकेचें रावोंक ना. त्यात ती इस्काला गेलीं. एक दीस थंय आयिल्ल्या इन्स्पेक्टरान म्हाका पळोवन हाका कितें आनकी दखल करूं ना, हाका दखल करा म्हण त्या दीस सांगून एडमिशन करयलें. आनी त्या दीस हांवें फाटीं पळोवंक ना. हांव म्हज्या क्लासींत हांव फस्ट येतालीं. सर भुरग्यांच्या की चड मार्क्स हांव सुकाणगून हांव मुखार आयलीं. तशेंच 7th स्टँडर्डांत हांवें क्लासींत पब्लीक एग्जाम आसली, क्लासींत हांवें फस्ट येवन हांवें सर्वांक मादरी जावन मार्क्स काडले. तशेंच 10वेंत आनी PUCन तशेंच सर्वांच्या की चड मार्क्स म्हाका मेळ्ळे. देव सांगता तूं एक मेट मुखार काडशी जाल्यार हांव 1000 पाटिंबो तुका दिता म्हण. वय म्हज्या जिवितांत हांवें काडलें एक मेट, हांवें मुखार येचें, हांवें शिकचें म्हणलें एक मेट म्हाका देवान म्हज्या पप्पा मम्मी मुखांत्र, म्हज्या फ्रेंड्सां मुखांत्र, तशेंच म्हज्या टिचरां मुखांत्र आनी सर्वांच्या मुखांत्र म्हाका सहाय मेळोवन हांव आज ह्या फावंड्याक येवन पावल्यां. जावंक पुरो मुडबिद्रीचो मोहन आळवान म्हाका फ्री एज्युकेशन दिवन आनी तशेंच आज म्हाका काम दिवन समेत ताणें म्हाका ह्या फावंड्याक हाडून पावयलां. त्या देखून देव रस्ताना हर एकल्या की
एक प्लॅन करून रस्ता म्हणलें खंडी जावं म्हज्या जिवनांत तें जारी जालां त्या देखून देवाक हांव अर्गां दितां पयलें जावन. तशेंच कश्ट आनी समस्या आमच्या जिवनाचे मुख्य हंत जावन आसात. आमच्या जिवनांत येवचे कश्ट आमी फूट करूंक हर प्रयत्न करूंक जाय. कश्ट रूख मनशाक येनासतना रूख जडांक येना. कश्ट येता आसतना आमकां येवचे कश्ट आमकां व्हडलें एक प्रॉब्लेम म्हणून चिंतून आमी फाटीं सरनासतना ते फूट करूंक जाय आसली देवाची कृपा आनी देवाचेर विश्वास दवरून आमी आमचें काम हार्डवर्क करून मुखार आयल्या मात्र खंडी जावन आमच्या जिवनांत आमी मुखार येवंक साध्य आसा. युवा जनांक म्हजी ही सलाह जावन आसा, तुमच्या जिवनांत येवचे समस्ये या कश्ट या खंयचेय एक पिडा या कलेय जावंक पुरो ते तुमी फूट करूंक मुखार सरा. देवाची कृपा मागा, देवाचेर भरवसा खंडी जावन एक ना एक दीस देव तुमकां आदार दितलो म्हूण सांगून आनी तुमच्या जिवनाक मुखल्या जिवनाक तुमकां देव भरपूर आशिर्वाद आनी बरो दी म्हूण मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. केल्या समेस्तांक उद्देशिसून 2 उतरां उलयल्या मानेस्तिनो तुमकां काळजतान देव बरें करूं म्हणटा. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey of ICYM family. ह्या डायफरन्साचे थीम सॉंग बरयले जावन आसा कुमारी वियोला लुईस आनी हे सॉंग कंपोज केले जावन आसात मानेस्त जयसिन गुरपूर. तुमी देखून फुडें येवचे आनी डिरेक्टर बापा तावन तुमचे उगडासाची काणीक स्विकार करच्याक हांव विनंती करता. A big round of applause to these 2 amazing talents of ICYM family. युवा जण आमी शिकपा सोवे वावर कर जियेता क्रिस्ता जिणी. जयसिन गुरपूर हांच्या अनुपस्थितीक हांव तांकां काळजतां देव बरें करूं म्हणटा. डायफरन्स 2024 ह्या कार्याचे प्रमुख संयोजकांक मान पाठोवंक आमी खुशी पावता. नांवां पळयतना जर तर तुमी हांगा आसा जाल्यार दयकन फुडें येवन तुमची मोगाची काणीक डिरेक्टर बापा तावन स्विकार करचे म्हूण हांव विनंती करता. मिस्टर मायकल डिसोजा अँड फॅमिली, catholicmatri.com, MCC Bank, Mr. Herrick and Herwin Sambram Events, Mr. Rohit Nixa Automotors, Mr. John Errol Samwell Aquameter, Manadik Bap Maxim Norona, Mr. Lancy Rodriguez, Mr. Chetan and Elric Cherish Events. देखून तुमी तांणी नंतर तांच्या कुटुंबाच्यांनी देखून फुडें येवन ही मोगाची काणीक स्विकार करची म्हूण हांव विनंती करता. गडतळाच्या आवाजान तांकां आमी बरें मागचें. सेवेद्वारी मुखेलपण म्हणल्यार देयकाल सोलोनासचें हें संचलन आनी ह्या संचलनांत युवा वावरात येवशी आपली निस्वार्थी सेवा दिवन राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय मट्टार आमची युवा जनां पळजळून आसात म्हूण सांगूंक आमकां भोव अभिमान भोगता. आतां आयल्या घडी युवा वावरांत सदन केल्ल्या आमच्याच DACCच्या युवा तारांक मान करच्याक हांची परिचय करच्याक केंद्रीय समितीक हांव उलो दितां. मान स्वीकार करच्या सैरांनी तुमची बसका स्वीकार करची म्हणून हांव विनंती करता. संजय ऑरविन डिसोजा आनी वियोला रेश्मा लुईस.
संजय ऑरविन डिसोजा सान सेबेस्त्यांक समर्पून दिल्ल्या बेंदूर फिरगजेंत हाची वस्ती जावन आसा. हांणी आपले शिकाप सह्याद्री कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग मॅनेजमेंट हांगासर मेकॅनिकल इंजिनियराचे शिकाप संपयले. आतां प्रस्तुत असिस्टंट मॅनेजर इन टेक्निकल सर्वीस जावन अपावनी एनविरॉन्मेंटल सोल्युशन्स प्रायवेट लिमिटेड हांगासर हाचो वावर करतेत आसात. भारतीय कॅथोलिक युवा संचलनांत 7 वर्सांचो सेवेचो अनुभव हाचो जावन आसा. भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन बेंदूर घटकांत हांचे हुद्दे हे परी जावन आसात. 2018व्या वर्सा खजनदार, 2020व्या वर्सा उपाध्यक्ष, 2023 वर्सा अध्यक्ष, तशेंच एपिस्कोपल सिटी वारड्यांत 2019 वर्सा उपाध्यक्ष, 2021व्या वर्सा अध्यक्ष जावन प्रस्तुत भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन प्रांतीय अध्यक्ष तशेंच कर्नाटक रिजनल कॅथोलिक बिशप्स कॉन्फरन्स यूथ कमिशनाचो अध्यक्ष जावन 2023 ते 2025व्या अवधे पर्यंत विंचून आयिल्ल्या संजय तुमकां आमी शुभाशय पाठयता. मोगाचनो ICYMंत हांणी दिल्ल्या सेवेची झळक दिवची तर 2019 केरळांत आवरायिल्ल्या संदर्भी ICYMन हाती घेतलेल्या मिशन KA म्हणल्या मिसावांत हांणी स्वयंसेवक जावन निस्वार्थ सेवा तिणी दिल्या. 2020व्या वर्सा कोरोना म्हणली पिड्या आयिल्ल्या संदर्भी ICYMन हाती घेतिल्ल्या मिशन शेअर अँड केअर म्हणल्या मिसावांत हांणी दिल्लो तो खळमीत नातिल्लो सेवा विशेष जावन आसा. तशेंच कोविडाच्या वेळार रक्ताची वेवस्था आनी वॅक्सिनेशनाची वेवस्था विशेष रितीन हांणी केल्या. मानेस्त संजय ऑरविन डिसोजा तुमच्या कळमेत नातिल्ल्या सेवेक ICYM मंगळूर DSS संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी, तशेंच तुमचें मुखलें जिवीत नंदन जावन दी म्हूण मागून भरलेल्या काळजान व्हड अभिमानान हे सन्मान आमी तुमकां अर्पिता. वियोला रेश्मा ल्युईस मिलार मायेक समर्पून दिल्ल्या मिलार फिरगजेंत हिची वस्ती जावन आसा. आपलें BCom शिकाप सान लुवी कॉलेजीन मंगळुरांत संपोवन प्रस्तुत CMS बिझनेस स्कूल जैन डीम टू बी युनिवर्सिटी हांगासर आपले MBA शिकाप शिकोवन आसात. भारतीय कॅथोलिक युवा संचलनांत 4 वर्सांची सेवेची अनुभव हाची जावन आसा. ICYMर हांचे हुद्दे हे परी जावन आसात. 2021व्या वर्सा बंटवळ वारड्याची अध्यक्षण, 2021व्या वर्सा ICYM कर्नाटका प्रांतीय प्रतिनिधी आणि प्रस्तुत मिजार्क एशिया कोऑर्डिनेटर फ्रॉम कर्नाटका फॉर द पिरियड 2023 to 2027. साल अलोशियस कॉलेजीच्या स्टुडंट कावन्सिलांत प्रिन्सिपल नॉमीज जावन हिणें सेवा दिल्या. कॉलेजींतल्या कोंकणी संघाची कार्यदर्शी आणि MFC यूथ तशेंच आयकफाचे क्रियाळ संदेते जावन आसात आनी जावन आशिल्ले. सांत अलोशियस कॉलेजींत तुमकां बेस्ट स्टुडंट ऑफ मंथ प्रशस्ती मेळ्ळी आमकां सुमेस्तांक संतोशाची गजाल. आदल्या वर्सा बेंगळुरांत चल्ल्या 12व्या कर्नाटका प्रांतीय युवा संमेलनांत तुमच्या युवा वावराक मान पटोवन तुमकां युवा रत्न प्रशस्ती लाभले आम्हा सर युवा जाणांक अभिमानाचे आनी अभिमानाचो विशय जावन आसा. मानेस्तीन वियोला रेश्मा ल्युईस तुमच्या कळमेत नातिल्ल्या सेवेक ICYM मंगळूर DSS संतोष पावता. देव तुमकां सदांच राखून दी, तशेंच तुमचें मुखलें जिवन नंदन जावन दी म्हूण मागून भरलेल्या काळजान व्हड अभिमानान हे सन्मान आमी तुमकां अर्पिता.
अशीच आमची युवजनां फुडल्या दिसांनी राष्ट्रीय तशेंच अंतरराष्ट्रीय मट्टार फुलोवन दीत म्हूण आमची आशा. आयच्या डायफरन्साची विशिश्टता कितें गे म्हळ्यार 1 न्हय 2 न्हय 3 न्हय बगार 13 संपन्मूल व्यक्ती तांची जाणवाय आनी अनुभव युवजनां ते वांटून घेवनचार आसात. हांची नांवां आपयतना तुमी ताका फुडें येवन तुमची उगडासाची काणीक मनाच्या सैर्यान तावन स्विकार करी जी हांव विनंती करता. मिस्टर Vijoy Ashwin Cardoza is going to speak on difficulties, limitations of a startup. Miss Sapna Shenoy, she is going to speak on creating wealth. Mr. Peter Anthony Pinto, he is going to talk on network is net worth. Mr. Leo Victor Zalki, he is going to talk on making money by using AI. Mr. Ryan Magneto, he is going to talk on how to become a content writer. Miss Florida Jennifer Almeida, she is going to talk on the need of healthy diet. Mr. Harsha Raj Gatti, he is going to talk on monetizing your communication skill. Dr. Mona Mendonça, she is going to talk on overcoming the stage fear. Reverend Father Vijay Machado, he is going to talk on liturgy and youth. Miss Viola Lewis, she is going to talk on the need of spirituality in youth. Reverend Father Stanley Pinto, he is going to talk on witnessing Christ. Advocate Nishant L. Lobo, he is going to talk on loss and youth. And Reverend Father Naveen Pinto, he is going to talk on the need of marriage in church. गिटारांच्या आवाजान तांकां बरें मागचें मागचें. एक पंगड तस्वेरे खातीर तुमी समेत सनी येवन शाका विनंती करता.
देव बरें करूं. मगच्या आयच्या कार्याचे अध्यक्ष स्थानार सबोन आसचे भोवमानादीक बाप संतोष रॉड्रिगस पॅस्ट्रल सेंटर बाजोडी हाचे डिरेक्टर जावन आसात. बापानो मुकलो वेळ तुमचो. ओवर टू यू फादर. वेदीर सोपच्या आईचे कारभारी मानादीक बाप अश्विन कार्डोजा तशेंच तांचे सांगाता वावर केल्ले श्री मितेश विल्मा आईचे सैरे श्री रोनाल्ड डिसोजा तशेंच श्री कुमारी सबिथा मोनिस वेदीराच्या सर्व मानेस्तनो आणि म्हज्या मोगाच्या युवा जाणांनो. मोगान सेवेन क्रिस्ता स्पिरितान तेंपोदो 1987 आतां 1995 म्हणसर प्रॅक्टिकली एवरी सेकंड संडे गायलेले युवा संचालन इजय फिरगजेस हांव आयसीवाय मातसो सांदो जावन आसलो. 93-94 प्रेसिडेंट जावन आसलो. उरल्या वर्सांनी हुद्देदार जावन आसलो. आनी अशें आयसीवाय म्हाका मोगाचें पदाश्विनान आयच्या दिसा हांगासर अध्यक्ष जावन येजय म्हणटा आसतना तृप्ती म्हाका भोगली कित्याक ह्या संचलनांत हांव आसुल्लो. आनी आयच्या दिसा थोडी संगती तुमच्या मुखार दवरी जाय म्हणलें एक चिंताप आसलें पूण वेळ चड जालो. मुखल्या कार्यक्रमाक तुमकां वचूंक आसा जाल्यान जस्ट 2 मिनिट्स मॅगी करता. आयचो प्रधान विशय जावन आसा इनोवेट, एलिवेट अँड सेलिब्रेट. युवा प्राय सोदची प्राय. मुखलें तुमचें जीवन आज तुमी कितें सोदतात ताचेर होंदोन आसा. देखून तुमी कितें करी जाय तुमी तुमकांच चॅलेंज करी जाय. श्री रोनाल्ड डिसोजा आनी आमचे मानेस्तीन सबिथा मोनिस तांणी कशें तांकांच चॅलेंज केलें आनी आज उंचल्या पावंडाक पावल्यांत म्हूण तुमकां दाखयलें. अनलेस यू चॅलेंज युअर सेल्फ नथींग वील हॅपन. दुसऱ्यांनी तुमकां चॅलेंज करचें न्हय, तुमी तुमकांच चॅलेंज करी जाय. आनी चॅलेंज करता आसतना तुमकां एका तराचो दिश्ट हो आसा जाय. यू नीड टू हॅव अ फोकस. कित्या पासून आज तुमी हांगासर आयल्यात म्हणलें तें तुमकां स्वस्थता आसा. खंडीत जावन कितें तरी बरेंपण जातलें आनी तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी हॅव अ विजन आनी ओन्ली देन यू वील रीच टू दॅट डेस्टिनेशन. आनी हें करतना यू वील गेट वेरियस एक्सपिरियन्सीस, ऑपॉर्च्युनिटीज. दराळ संदर्भ तुमकां मेळटले, दराळ अवकाश तुमकां मेळटले. हर एक अवकाश गळसया. श्री रोनाल्ड डिसोजान सांगलें आमी आज माध्यमाचे गुलाम जाले जाल्यार आमचें जिवीत नास जातलें. सो असल्या संगतींनी मेतेर जावन कितें दुसऱ्यांच्या जिवितांत जावन आसा, म्हज्या जिवितांत वायट जायनातलें बरी आनी बरें जावचें बरी हांवें प्रयत्न करूंक आसा म्हणलें तें चिंताप जर तुमच्या जिवितांत तुमी कार्यागत केलें खंडीत जावन आयच्या मुखेल सैऱ्या भशेन तुमी एका उंचायाच्या जाग्याक पावतल्यात आनी तसलें जिवीत तुमचें जावन दी. इनोवेट, एलिवेट आनी सेलिब्रेट म्हणली ती संगती तुमच्या जिवितांत कार्यगत जावन एक दीस सेलिब्रिटी जावन तुमी सोंपतल्यात. तुमच्या सर्व कार्यक्रमाक हांव बरें मागतां. प्रत्येक जावन आयच्या दिसा हें अपुर्बायेचें कार्यक्रम आमच्या युवा जाणांक खातीर मांडून हाडल्या मानादीक बाप अश्विन कार्डोजा आनी तांच्या सांगाता वावुरल्या श्री मितेश आनी कुमारी विल्मा आनी सर्व कार्यकारीच्या संद्यांक हांव चेपे वकिलतां आनी तांकां जोरान थाळयो दिवन आमी उल्हास पाटया आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक बरें मागून म्हजीं 2 उतरां संपयतां. देव बरें करूं. भोव अपुर्बायेच्या उतरांनी युवजनाक उत्तेजीत केल्या बापानो तुमकां काळजातान देव बरें करूं. सभा जणाच्या बऱ्या मनान
निस्वार्थी वावरान आनी मिनतीन आयचें कार्य मांडून हाडलां आसता सहकार दिल्या सुमेस्तांक उपकार बावडूंक मुखार येता ICYM केंद्रीय समितीचे कार्यदर्शी कुमारी विल्मा वियोला लोबो. वेदी रसच्या तशेंच वेदी मुखार आसच्या मनाच्या सैर्यांक तशेंच आज हांगासर हजर आसच्या सर म्हज्या मोगाच्या युवा मित्रांक म्हजो मोगाचो प्रणाम. उपकाराटोंची उतरां कार्याच्या अकरेची उतरां तरी काळजांत लिपल्यांत बोगना सत्रां आशेता भोवडूंक उपकार हांगासर डायफरन्स 2026 वर्साच्या वेदी कार्याक हजर आसच्या तुमच्या सुमेस्तांचो. पयल्यान हांव उपकार भोवडूंक आशेता ह्या कार्याचे मुखेल सोयरे मानेस्त रोनाल्ड डिसोजा CEO लेक्सा लायटिंग टेक्नॉलॉजी प्रायव्हेट लिमिटेड मूडबिद्रे हाचे स्थापक आनी मालक. आपल्या वावरामध्ये थोडो वेळ आमच्या सांगता करचिल्ल्या तुमकां हांव काळजांत थावन देव बरें करूंक म्हणटा. जिवनान कितेंय पंतावन आयल्यारी जिके जंय म्हणली हट्ट आसल्यार खंडीत जावन कितेंय असाध्य ना म्हणलें एक उदाहरण जावन आसा ह्या कार्याची मानाची सैरी कुमारी सबिता मोनीस. आपल्या सुडाळ्याच्या उतरांनी आमचें काळीज दिकल्ल्या तुमकां सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. ह्या कार्याची वेदी सोबोवन आसचे मानदिक बाब संतोष रॉड्रिगस डिरेक्टर पॅस्ट्रॉल सेंटर बाजोडी. ह्या कार्याचेर तुमचो अमूल्य वेळ आमच्या सांगता करसिल्ल्या फादर तुमकांय हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. हांकां ICYM केंद्रीय समितीचे उपाध्यक्ष डेल्विन हांणी उगडासाची काणीक दिजय म्हूण हांव विनंती करतां. हस्कुऱ्या तोंडान आमकां सदांच मार्गदर्शन आनी पाठिंबो दिवचे आमचे मोगाल डिरेक्टर बाब आश्विन लोहित कडोजा फादर तुमकांय हांव समेस्तांच्या तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा. साबार वर्सान ICYMान सेवा दिवन युवा जनांक स्फूर्ती जावन ICYM 2023-25 वर्साक प्रांतीय अध्यक्ष जावन मंगलोर दिएसेसींत कीर्त हाडल्ल्या आमचो मंगलोर दिएसेसीचो मानेस्त संजय डिसोजा तुमकांय हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याचे कारभारी म्हणीत युवा जनांक सांगता हाडून युवा सकत बळवंत करच्या मनोभावान युवा सेवेंत युवा सेवा दिवचो जावन आसा ICYM केंद्रीय समितीचो अध्यक्ष मनेस्त मितेश डिसोजा तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या डायफरन्स कार्याच्या मिसाच्या बलिदानांत मधुर कंथारांक घावन आमकां सुमेस्तांक भक्तीन भाग घेवंक सहकार दिल्ल्या गायन मंडळीक हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. आयच्या ह्या कार्याची वेदी सोबोवन आसची युवा तरां फाटल्या दिसांनी ह्या कार्याच्या यशस्वी खातीर वावुरच्या सर मोगाच्या म्हज्या कार्यकारी तशेंच केंद्रीय समितीच्या सन्यांक हांव आभारी जावन आसा आनी तुमकां सुमेस्तांक हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच ह्या कार्याक वेळार हांगासर हजर जावन कार्याची सुबाई दोडती केल्ल्या सर म्हज्या मंगलोर दिएसीच्या युवा मित्रांक हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. देव बरें करूं. लांब शिवंक भारतीय कथोलिक युवा संचलन मंगलोर DSS. सर्वांक बरें मगल्या विल्मा तुकाय देव बरें करूं. हांगासर वेदी कार्य सोंपता. हे वेदी कार्य बऱ्या तरान चलोवंक सहकार दिल्ल्या तुमकां सर्वांक म्हजे काळजांतान देनवास. आनी आतां आमचें फुडलें कार्य विविध सभासदांनी चलतलें तातूंत तुमी भाग घेवन भरपूर फायदो जोडूंक हांव तुमकां उलो दिता. देव बरें करूं. CGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेत हांव क्रिस्ताची. मंगळूर DACGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेत हांव क्रिस्ताची. ल्हान व्हडा सांगाता समकाता आमची ICYMांत सेवे सोवे करता सार्थक आमची जिणी. Innovate the horizons, elevate
at ICYM family. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. वारावाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सान आपणायतां जैत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान. वारावाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सान आपणायतां जैत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान. शिस्त लिसावां अवकाश बेसावां करतात आमकां सुडसुडी. येया करया आमचे ICYM सदांच परजडी. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. जायते असल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच. वेळे जायते असल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच. सेवेद्वारी मुखेल पोट करिया समुदाय बळवो. पर्यंत जाऊन दी आमकां प्रेरण वाडोवंक मोगान सेवेन. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. मंगळूर DACGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेतां क्रिस्ताची. मंगळूर DACGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेतां क्रिस्ताची. लनवोडा संगाता समकाता आमची काणी. ICYM सेवे सोवे करतां सार्थक आमची जिणी. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. वारावाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सान आपणायतां जैत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान. वारावाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायफरन्सान आपणायतां जैत एकामेकाच्या
एकामेकाच्या सांगात कोणाक एक पोटात शिस्त लिसावा अवकाश बेसावा करतात आमकां सुडसुडी येया करया आमचे ICYM सदांच परजडी ICYM family. बेळे जायते असल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच बेळे जायते असल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच सेवेद्वारी मुखेल पोट करया समुदाय बळवो डायापर्यंत जावन दी आमकां प्रेरण वाडोवंक मोगान सेवेन ICYM family. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. CGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेत हांव क्रिस्ताची मंगळूर CGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेत हांव क्रिस्ताची ल्हान व्हडा सांगाता समकाता आमची काणी ICYM सेवे सोवे करता सार्थक आमची जिणी Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. Innovate the horizons, elevate our dreams, celebrate the journey at ICYM family. वाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायाफारन्सांत आपणायतांव सयत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान 12 वाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डायाफारन्सांत आपणायतांव सयत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान शिस्त लिसावा अवकाश बेसावा करतात आमकां सुडसुडी येया करया आमचे ICYM सदांच परजडी. Watch the clouds roll by and I start to smile, and as the plane flies past I give a friendly wave. Hello. And then I think about you. What a happy day. And I Come on, everyone! Do this! fly like a pilot. I'm as strong as a lion. I'm as high as a mountain in the sky. And I jump like a cat.
This is such a happy day. बिर्याणी केल्यावर तुम्ही सगळ्यांनी little more Josh. Come on everybody. Happy day. Sha la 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 la. This is such a happy day. Sha la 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends. पाटला युवजन बिर्याणी खाऊ नाही तुम्ही Happy day. देखो बेरावा This is such a happy day. Sha la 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 la. Hey, what a happy day. Sha la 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 la. This is such a happy Can I day. get a big round of applause for the backpackers there? And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. Sha la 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 la. It's definitely a happy day. Look at the happiness this day from. Come on everybody. This is such a happy day. Sha la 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 la. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. Backbenchers there. Where is your energy? High as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. Come on everybody. This is such a happy day. Sha la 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 la. What a happy, happy day. Sha la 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 la. This is such a happy day. Sha la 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 la. This is such a happy day. ओके सकाळी आम्ही एक ॲक्शन सॉंग केले तुमका उडासा गी बांबिलेला कोणाक उडासा येस आय कॅन सी फ्यू हँड्स रेजिंग तुमका आमच्या संगत हांगासर वेदीचेर येवन डान्स मोन आसा जाल्यार दयकन येवेत ऑपॉर्च्युनिटी थंयसर उबे रावन डान्स करूंक आसा जाल्यार करीत उबे रावपा पडल्या सकटाय Come on! Woohoo! Come on, guys! Bambilela, ओल्ड एस्को मेंबर तुम्ही आमची हॉटेल जॉईन जायची आमची विनंती असा
येस ॲक्शन सॉंग्स आमी शिकयले तुमकां आतां नेक्स्ट तुमकां आयकला म्हण चिंता हांव आमी सकाळी जावन एकूच सॉंग प्ले करना सांगस आनी दॅट इज आमचे डाय फ्रेंड्स 2024 हाचे थीम सॉंग जावन आसा आनी ते थीम सॉंगाचे लिरिसिस्ट हांगासर आसा आमचे विओला रेश्मा ल्युईस हाणें बरयल्लें तें थीम सॉंग जावन आसा आनी जेसनान हें सिंग केलां देखून ह्या थीम सॉंगाक आमी एक डेक्स्को आनी कावन्सिलाची एक डान्स परफॉर्मन्स करतले हांव सो होप यू ऑल विल एन्जॉय इट ऑल रेडी डेक्स्को एंड कावन्सिल येस थँक यू मंगळूर दिये सीजीची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरूकर जियेत हांव क्रिस्ताची मंगळूर दिये सीजीची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरूकर जियेत हांव क्रिस्ताची ल्हान व्हडा सांगाता समकाता आमची काणी आयसी वयामात सेवे सोवे करता सार्थक आमची जिणी इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट आयसी वयम फॅमिली इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी at ICYM family. वाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डाया फारेन्सान आपणायताव जैत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान 12 वाराड्याची युवा जाणा मेळ्ळ्या ह्या डाया फारेन्सान आपणायताव जैत एकामेकाच्या सांगात पोणा एक पोटान शिस्त लिसावां अवकाश बेसावां करतात आमकां सुडसुडी येया करया आमचे ICYM सदांच परजडी इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट ICYM फॅमिली जायते आसल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच वेळे जायते आसल्यारी वावराडी कांय थोडेच युवा जण जायते तरी ICYM आसात थोडेच सेवेद्वारी मुखेलपण करया समुदाय बळवो डाया पर्यंत जावन दी आमकां प्रेरण वाडोवंक मोगान सेवेन इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट ICYM फॅमिली इनोवेट द होरायझन्स एलिवेट आवर ड्रीम्स सेलिब्रेट द जर्नी ॲट ICYM फॅमिली
बातों पे भूलो कि एक चादर है जब से मिले हो हमको बदला मोगचनो आता आदल्या डेस्को मेंबर्सांक आतां मान आसतलो देखून हांव मुखार आपयता फादर स्टॅनी पिंटो तुमी मुखार येवनशे हो मान गौरव दिवच्याक तशेंच हाचे उपरांत कल्चरल प्रोग्राम स्टार्ट जाता मनोरंजन जी कोण कल्चरल्सांक रेडी जावंक गेल्यात तुमचे कोणी फ्रेंड्स आसल्यार तांकां तिळसूनचे हाचे उपरांत कल्चरल प्रोग्राम आसतले देव बरें करूं मोगाळ युवा मित्रांनो आमच्या संगता आसात आमच्या केंद्रीय कार्यकारी समितींत 6 वर्सांत हांव सेवा दिल्ले आमचे आदले मेंबर आमच्या संगता आसा अजित पिंटो पेरमोदे जॉयंट सेक्रेटरी जावन सेवा दिल्ली आसा ज्योत्स्ना फजीर नॉमिनेटेड मेंबर जावन तिणें सेवा दिल्ली जोवेल ट्रेजरर जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा मानीश बद्यार ऑडिटर जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा फेविशा मोंतेरो आमची आदली कार्यदर्शी आनी आदली रिजनल लेडी रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी तशेंच मेलिडा जेन रोड्रिगस ICYM मंगळूर DSSची दुसरी स्त्री अध्यक्षीण विन्स्टन सिक्वेरा हॉस्पिटल आदल्या वर्साचो उपाध्यक्ष तशेंच आमच्या सांगाता कावन्सील मेंबर आसात मानेस्त रॉयस बाजपेयी आसा तोय वार्ड प्रेसिडेंट तशेंच वार्ड कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या तशेंच जॉयस्टन मोडेबिद्रे तुमी मुखार येवचें थंय एक कावन्सिलांत तांणी सेवा दिल्या तशेंच रोशल सुळ्या तुमी मुखार येवन आमच्या मानदीक बाब स्टानी हांचे तावन मान स्विकार करचे म्हणून विनंती करता सो मेस्ता घट्ट ताळयो दिवन हांकां ह्या वक्ता उल्हासुया तशेंच मुखाच्यानो आनी कोणी आसल्यार कावन्सील मेंबर आसल्यार तुमी दयकर मुखार येवन बाब स्टॅनी तावन मान स्विकार करचे म्हणून विनंती करता तशेंच मुखाच्यान आमच्या संगात आसा जोयल कोल्लंगाणा आमचो युवाक प्रतिनिधी आदल्या वर्साचो तशेंच मेलरॉय आल्लीपादे थंय आसा तुमी मुखार येवचें तशेंच जोयल कुंबळा रेड ड्रॉप प्रतिनिधी जावन 75 वर्सां ताणें सेवा दिल्ली आसा जोयल कुंबळा तुमी आसल्यार मुखार येवचें म्हणून विनंती करता जे कोणाय आसल्यार कोणी कावन्सील मेंबर आमच्या संघात आसल्यार ताणें देकर मुखार येवन मानदीक बाब स्टॅनी हांचे तावन मान स्विकार करचे म्हणून विनंती करता जेवणांगी ॲक्शन सॉंग करणं जिरलेगी पुरा वैगी तर आता आम्ही एंटरटेनमेंट करूया परत्यान जेवंक जाय गी कॅटरिंगाची गयात उरल्यात गी तर आनी एक राऊंड तुमकां जेवयेत वेस्ट जायना तर आम्ही आता इले एंटरटेनमेंट पळया तर आता आम्ही आसा डायफरन्स 2024 हाच्या दुसऱ्या हंतर तो जावन आसा सांस्कृतिक कार्य तुमकां मनोरंजन करच्याक मंगळूर DSSचे सर वाराडे तयार आसात तर आमी सांस्कृतिक कार्यक्रम दिवंक येवच्या पयल्या वाराड्याक या ते जावन आसा बंटवळ वाराडो एक सोबीत ताळो घेवन आमच्या मध्ये बंटवळ वाराड्याचे मेल्ड्रीन डिसोजा लॉरेटो तावन हांगासर आसा ताका आमी व्हडा ताळ्यान स्वागत करया check la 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 देखून यो मोगा मोजा पयस कोर सगळी ही चिन्ना दोन काळजां एक कोरिया
सोड नाका खुशी जाता तू आसतना घेव वेगेन तुका हाताक धरून तुझ्या बोटांक घुसपवली संगीताच्या दारार पावलां मारली काळजा सोसून तोच म्हूण बोलो दोगांनी मोगाच्या जाग्यांनी काळजा सीक जाली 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 भोव अपुर्बायेन गायन प्रदर्शन केल्या बंटोळ वाराड्याच्या मेलरी डिसोजा तुका देव बरें करूं हांव विनंती करता फादर अश्विन तुमी मुखार येवचे आनी उगडासाची काणी दिवच्या फादर स्टॅनी दयाकान मुखार येचे आनी मेलरीन तांकां तुमी उगडासाची काणी दिवची तर आता मंगळूर दक्षिण वाराड्याच्या पनीर घटकाची युवा जाणां पावसाची एक कोंकणी पोत घेवन तुमकां सर्वांक मनोरंजन करच्याक आयती आसात तर व्हडा ताळयाच्या आवाजान मंगळूर दक्षिण वाराड्याक स्वागत करया हांव विनंती करता नेक्स्ट स्लॉट नंबर सेंट जॉन पाऊल सेकंड विटलडिनरी रेडी रावच्याक कशें कळना काळजा दर्यो मुरे होता नेऊन रावला मोगा तुजी स्वप्ना तान बघून तुये मन भिजोन तुये तापोवन तुजे हे साथ जात पावसा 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 नदरेक पडलो सुंदर मैना सोबा योसली वर्णूक जायना बदलताचे सोयताना मोना हजार माधुर चिंतना देखता ताका ते म्हाका सोयना काळजाक म्हज्या घडयेचें सुकना मोगार ताच्या पडला पूण ताका सांगूंक कशें कळना मोगाची जर तूं दर्याची तान तूं घुमीर देऊन तूं ये मोगाची जर तूं दर्याची तान तूं घुमीर देऊन तूं ये तुझ्या काळजाच्या कोंड्याक मोग करप शिकय बाबुली फुलां पोरण्यांत फुलय दोन काळजां मेळय मोग करप शिकय दोन काळजां मेळय मोग करप शिकय
भोव अपूर्व रितीन नाच प्रदर्शन केल्या सेंट जोसेफस मँगलोर साऊथ डिनरी वराड्याच्या पानीर घटकाच्या युवा जनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव विनंती करता मान्य देव बापा अश्विन लोहित करजर तुमी उगडासाची काणी दिवंक तांकां देव बरें मान करचाक. तर आता रिमिक्स पदासवे नासाद्वारे मनोरंजन करच्याक वेदीक स्वागत करता सांजू हांव पाऊल दुसरो विटला वारड्याच्या मोगार नाट घटकाच्या युवा जणांक. हांव विनंती करता नेक्स्ट स्लॉट नंबर सेंट पाऊल ईस्टर्न पुत्तूर डिनरी तुमी तयार रावच्याक. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए साडी तां देसी है अदा साडे ते हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हाँ हीरो हाँ हीरो मैं तेरा हीरो तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरी अखीं दा इशारा मुझे बहुत लगे तू तो मजनू आवारा माय गॉड लगे हंसते हुए देखा के अपनी पॉकेट मनी बता के आया तेरे लिए कैसे वैसे तोड़ छाड़ के घर वालों को भी माई जाए बोल बाल के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के तेरे लिए ही तो सिग्नल तोड़ ताड़ के आया दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड छोड़ छाड़ के Darren Muskiness. Shout out to all the DJs. Bala Magnet 2. Here we go now. तरणी तरणी तालकास सुशोभित म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबडे मेवल्या तांचे बरे जावं पूण एकले उरला अंजल चिडून डायना ताचें नांव देखता ताका हरद्या गुडान बोरता फुगासा हो डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्र सारखे रुपाचे भांगरे सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमिताचे डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्र सारखे रुपाचे भांगरे सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमिताचे
डिस्टन्स रागार जाऊन कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हांव पावून मोगान जायते बाये कोडटा केन्नाय हांसता केन्नाय रोडटा पूण ते तुवें हांवें सोजमोचेर पडटा मोगार तूं मुजें सूख मोडटा मोगार चोरूक गोपान आसतोच तूं लागूना म्हाका बूक हांसो मोग केलो लोक पुरो धांवता कशें हाका धरून दर्यान लोटोन वयता मोगाचें दारू पायण्यान गवयता म्हणून बेस्टेच म्हणलें मोगसोच मोना पळया हें रागर फुल्ले तूं भोव लागता हें कोणाकूय पूण फुल्ले हें म्हाका फोटून फोटून काळीज तुटून हातान चोल्लें पायण्यान गवयता म्हणून बेस्टेच म्हणलें मोगसोच मोना पळया हें रागर फुल्ले तूं भोव लागता हें कोणाकूय पूण फुल्ले हें म्हाका फोटून फोटून काळीज तुटून हातान चोल्लें There's something about tonight, something very special. Something about the way you move that thing, something very special. Yeah, there's something about tonight, something very special. Here we go. सारी की सारी दुनिया भुला के मैं तो तेरे नाल नचना Baby, you so sexy. Boy, you could be my one and only. मैं तो तेरे लाल नचना. मेरा see you looking at me आजा बात कर ले दिल की होने लगेंगे अफसाने You know it, so sing it. Now throw your hands up and say. Oh, disco दीवाने नशीली है रात वो हाथों में हाथ नाचे गाने बुवापूर बऱ्या रितीन नाच प्रदर्शन केल्या विटला वराड्याच्या मोगार नाटकाच्या युवा सणाक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव विनंती करता माननीय बापा अश्विन लोहित कडोजा तुमी तांकां उग्रासाची कानीक दिवन मान करच्याक हांगासर भोव अपूर्बाय रितीन विधी तशेंच सभा सभयिल्ल्या एरिक सल्डाना संभ्रम इव्हेंट्स तुमकां देव बरें करूं मोगर्शनु तुमकां येदोळस कळीत आसलें रिल्स कॉम्पिटिशन आमी मांडून हाडिल्लें रिल्स कॉम्पिटिशन ऑनलायन रिल्स कॉम्पिटिशन सो ताचे विनर्स आमी आतां थोड्या वेळान एनावन्स करतले हांव पूण ताचे व्यूज आतां टायम 3:01 जालो 3:01 3:05 आमी ताजे रिव्यूज स्टॉप करतले हांव एक स्क्रीनशॉट काडटा हांव 3:05 3:05 कोणाचे व्यूज हायेस्ट आसा तांकां ते प्रायज वेतले 3:05 आतां 3:02 जाली 3:05 आसा तुमकां टायम आसा 3 more minutes त्या टायमार आमी 3:05 आमी एक स्क्रीनशॉट काडन व्यूज क्लोज करतले हांव देव बरें करूं मोगाच्या युवा मित्रांनो आमचे मदेगात हांगासर हजर आसात आमचे मनाचे सैरे ICYM कर्नाटका प्रांतीयाचे जनरल कार्यदर्शी ॲस्ली डिसोजा तशेंच तांचे सांगात हांगासर हजर आसात उडपी डायसिसाचे जॅक्सन कॅब्रल तुमकां समेस्ता तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता आता मुख्य सांस्कृतिक कार्यक्रम दिवच्याक मुखार येता साम पाऊल उदेंती वारडो पुत्तूर मंगळूर शहराच्या सांस्कृतिक क्रेस्टका ह्या विशयान नाचपा वरवीं मनोरंजन करूंक स्वागत करया पुत्तूर वारड्याच्या युवा जणांक हांव विनंती करता मुख्य कार्यक्रम सुरतकल वारड्याच्या निताया रावच्याक मंगळूर शहर आमचे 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 आंगराळ्या काळजा मनाचे दोंगराळे दर्यो रानाचे
भांगराळ्या काळजा मोनाचे दोंगराळे दर्यो रानाचे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे रे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे रे लोका मनांक आकर्षितात शेतां पाचव्या बणांची दुकाळ दोळ्यांक शेकाय दितात लारा अरबी दर्याची लोका मनांक आकर्षितात शेतां पाचव्या बणांची दुकाळ दोळ्यांक शेकाय दितात लारा अरबी दर्याची पिकाल फुलां फळां आमगेल्या ह्या मातयेची सुकाळ आंजा बाळां सोबीत चेडवां आमची मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे रे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे मंगळूर शहर आमचे रे बायला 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 आईला रे बायला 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 नसत्या रे बायला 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 आईला रे बायला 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 नसत्या रे बायला आगा बाबा आगे बाये आगा बाबा आगे बाये ऐका म्हाका एक कुशल गीत गावका देखून हवे हाती घेतला मायका तातूंत तुम्ही कुशन वांटून घेवका डिंगा बायला टिका बायला आयला रे बायला नाचया बायला बायला डिंगा बायला टिका बायला आयला रे बायला नाचया बायला बायला आगा बाबा आगे बाये आगा बाबा आगे बाये ऐका म्हाका एक कुशल गीत गावका देखून हवे हाती घेतला मायका तातूंत तुम्ही कुशन वांटून घेवका डिंगा बायला टिका बायला आयला रे बायला नाचया बायला बायला डिंगा बायला टिका बायला आयला रे बायला नाचया बायला बायला भोव अपुरबाय रितीन मंगळूर शहराचे वर्णन केल्ल्या सांपावल उदेंती वाराडाच्या युवाजनाक देव बरें करो अभिनंती करता मानदी बाप आश्विन लोईट कडरोजा तुम्ही उगडासाची काणीक दिवन तांकां मान करचा मगाच्यानू आता उडत्या पोताचो वे आपल्या सुमधूर ताळ्यान गायन करच्याक मुखार येता सा मदर तेरेसा सुरतकल वाराड्याचे अध्यक्षीण लविटा डिसोजा मुल्की सुकन्यानो तुम्ही पाकट फुलया फुलच्या फुलानो पाकळ फुलया उपच्या सुकन्यानो तुम्ही पाकट बुडया मोजी काळीस फुल्ला एका चल्याक बुल्ला जिवितांत पयलेच पावटी हांवें मोगार पडल्या मोजे काळीस फुल्ला एका चल्याक बुल्ला
सरतना मुझी टिकेट काढतलो मिसा वेळारी मका शांती दितलो मोठा मका हससलो देवांग दिलोलो सोलून येताना मुझ्या पाटल्याने तलो सरताना मुझी टिकेट काढतलो मिसा वेळारी मका शांती दितलो मोठा मका हससलो देवांग दिलोलो दिलच्या मडानो उडला हलया तुमच्या मडानो तुम्ही पाऊस गळया दिलच्या मडानो मोडला हलया तुमच्या मडानो तुम्ही पाऊस गळया मुझे काळीस फुल्ला एका सलयाक फुल्ला जीवितांत पयलेच पावटी हावी मोगार पडल्या सांसो सोलो दिसता सोबीत बोऱ्या गुणासू माझ्या मनात टेकीत शिकला बरो तो सांभाळ बरस हाडीत ताचे संगे जीवित मजे जायत शाबीत कोंबऱ्या केसांसो सोलो दिसता सोबीत बोऱ्या गुणासू माझ्या मनात टेकीत शिकला बरो तो सांभाळ बरस हाडीत जीवित मजे जायत शाबीत कोंबऱ्या बाबानो सात गलात किरा मोरानो तुम्ही नाच नचात कोंबऱ्या बाबानो सात गलात किरा मोरानो तुम्ही नाच नचात मुझे काळीस फुल्ला एका सल्याक फुल्ला जीवितांत पयलेच पावटी हावी मोगार पडल्या मुझे काळीस फुल्ला एका सल्याक फुल्ला जीवितांत पयलेच पावटी हावी मोगार पडल्या हावी मोगार पडल्या हावी मोगार पडल्या थँक्यू. उरत्या म्हणल्यार पदान सर्व मनोरंजन केल्या समाजा तेरेसा वाराड्याच्या अध्यक्षीन लावेटा डिसोजा मुलकी तुमकां देव बरें करूं. विनंती आसा माननीय बाप आश्विन लोईटकार रोजा तुमी उगडासाचे कानेक दिवन मान करच्याक. आता तुमचे मुखार मिक्स पदाक नाच प्रदर्शन करूंक मुखार येता मंगळूर शहर असो लागशिल्लो वारडो एपिस्कोपल सिटी वारडो व्हडा ताळयाच्या आवाजान युवा सणांक स्वागत करया. विनंती करता मुखले सांस्कृतिक कार्यक्रम दिवच्याक बेळतांगडी वारड्याच्यान तयार रावन. तरणी तालकास सोबीत म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबडे मेवल्या तांचे बरें जावं पूण एकलें उरलां अंजाळ छेडून डायना ताचें नांव देखता ताका हरत्या गुडान बोरता फुगासा हो डायना म्हज्या मोगाचे घायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्र सारख्या रुपाची भांगरा सांगड्या गुणाची होकाल मुझे संक्रमेताची डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्र सारख्या रुपाचे भांगरा सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे संक्रमेताचे मोगाच्या सोदनेर हांव आसताना मेळ्ळे म्हाका गोबाय मोगान तुज्या काळीज लासताना म्हजी भोगणा कशी वर्णूंक हाय विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया म्हजे काळीज सोरलेल्या पारव्या विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया म्हज्या मोगान सांपुडलेल्या तिरव्या विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया विल्मा मारिया मारिया
तुका फुलान सबयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलान सबयता तुका साडयेन नटयता नारी तूं वचली नारी आमच्या घराक सरी तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल मैं तेरे अगल बगल तुम मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಮಲ್ಲಿ ನಿದೆಸ್ लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕುಡಿಯರೆ ಮಲ್ಲಿ द्वारे सर्व मनोरंजन केल्या एपिस्कोपल सिटी वाराड्याच्या युवाजनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा विनंती आसा मनदे बापा अश्विन लोटकर तुमी तांकां उदासाचे कानीक दिवन मान करच्याक आता तुमचे मुखार आदली आणि आतांची संस्कृती विशान एक टॅब्लोद्वारे प्रदर्शन दिवच्याक मुखार येता सान जेम्स बेळतंगडी वारडो विनंती करता पेजार वारड्याच्यांनी तयार रावच्याक कशी आसा तुमी सगळां तर हरेत बाब येदळूच रोसा बसलो आनी हांव चिंता पुरायचे रोस पुसून जाले जो कोणाचे रोस पुसून जावन तांणी मुखार येवनशे आनी हरेत बाबाक रोस पुसच्याक विनंती करता उदे उदे दिसा उदे तना तामसो संद्रे मासो आरसो आमसो हरेत बाब उदे तामसो संद्रे मासो आरसो आमसो हरेत बाप तांब्याचे बणी तापयला तांबण होरेत नता म्हणो आज दबासान होवे तांबण होरेत नता आज दबासान तांब्याचे बणी तापयला तांबण होरेत नता म्हणो आज दबासान होवे तांबण होरेत नता म्हणो आज दबासान दंडावास्पान उठयावी वा आमच्या वरेथाक येदळूच हरेत बाबाक रोसाक नांव कापणार गेल्यात आता आमचो हरेत बाबा ऑलरेडी ICYM फेमस तशें ICYMची वाराड्याची युवा जाला पुराय मन तुमकां सर्वांक मनोरंजन करच्या सवीत आसा द्वारे तुमचे मुखार
येते मम्मी கட்டுமல்லி கட்டி வச்சா கல கலதோ பொட்டு வச்சா சத்திரல ரெண்டு வச்சா சாரா பாம்பு இடுப்பு வச்சா வச்ச பொட்டி உன்னையும் தூக்கி நெத்திக்கு மத்தி போட்ட வச்சவளே உச்சி கொட்டு நேரத்துக்குள்ள உச்சா கட்டம் தொட்டவளே ரஞ்சிதமே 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 மனச கலைக்கும் மந்திரமே ரஞ்சிதமே ரஞ்சிதமே என்ன முதட்டு வலிக்க கொஞ்சமே ரஞ்சிதமே ரஞ்சிதமே மனச கலைக்கும் மந்திரமே ரஞ்சிதமே ரஞ்சிதமே என்ன முதட்டு வலிக்க கொஞ்சமே வலது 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 மனசு சத்திரமே சத்திரமே நான் நிக்கிற வெறும் சத்திரமே சத்திரமே ரஞ்சிதமே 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 अपूर्बाईच्या टॅबलोद्वारे आमकां सर्वांक मनोरंजन केलें पळयलें गे बा आमचे ट्रेंड डान्स नाच कशें आहलें बारी पसंद जालें कशें आहलें तुका बरें आसलें पुता मात्र आमच्या काळार न्ही अलेंब्रा खंयचेय नासलें वय गे तुमच्या काळार मागीर मनोरंजनाची शैली कशी आसली बा आमच्या काळार न्ही पुता ओवियो वेर्स घुमटां हेंच आमच्या काळाच्या मनोरंजनाची शैली हें बरं आतां खंय पळोवंक मेळटा पुता आबा हांवें हे ओवियो वेर्स आनी प्रायकल आबा पूण तें घुमटा म्हळ्यार कितें हळे पुता घुमटा म्हळ्यार हळे ही आतां गायतात आयक जायत आबा ये मांडार पोंडे उबे शेंडे उतुर घरांक मांडार पोंडे उबे शेंडे उतुर घरांक अडकुलो रे मुडकुलो तेला तुपासो पांयची नेला चिंची फुलां बोळार घरांक पांयची नेला चिंची फुलां बोळार घरांक पांचवी कापडां मोगरे फुलां इसाय घरांक पांचवी कापडां मोगरे फुलां इसाय घरांक अडकुलो रे मुडकुलो तेला तुपासो आतां कळ्ळें गे पुता तुका घुमटा म्हळ्यार कितें म्हणून बाबा बारीच बरें आसलें तुमच्या काळाचे ट्रेंड हांव म्हण हे नवे ट्रेंड नासले तर तुमचेच पोरणे ट्रेंड फॉलो करनासतो असलो कोण ना तुजें चिंता आपसूक पुता कितें आबा कथय सांगता आम्ही मुखार वेचे भोव गरजेचे आपल्या पूर्वजांची रिवाज पाळचे तितलेच गरजेचे आमी एकामेका आदारसून सुदारसून आदली संस्कृती मुखल्या पिळगेक तिळसूनचें भोव गरजेचें
आपल्या अर्थभरीत टॅब्लोद्वारे मनोरंजन केल्या सांत जेम्स बेळतंगडी वारड्याच्या सर युवा जणांक देव बरे करू. हांव विनंती करता फादर अश्विन लोहित कडोसा तुम्ही उगडासाची काणेक दिवन मान करच्याक. पेजर वाराडाची वचनां रेडी आसात गे. मुझको क्या हुआ है, क्यों मैं खो गया हूँ. पागल था मैं पहले या अब हो गया हूँ. बेटी है निगाहें और बिखरे हैं बाल, तुमने बनाया है क्या अपना ये हाल. कोई मिल गया, कोई मिल गया, मेरा दिल गया, मेरा दिल गया. क्या बताऊं यारो, क्या बताऊं यारो, मैं तो हिल गया, मैं तो हिल गया. कोई मिल गया, मिल ही गया, मिल ही गया. जीने के है 4 दिन, बाकी है बेकार दिन. जीने के है 4 दिन, बाकी है बेकार दिन. जाए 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 एक बार जो चाहे जवानी फिर ना आए, जवानी फिर ना आए. दोन तीन वर्सां जाली म्हाका येवन खुशी खाजराची. पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची. दीस रात कांय पुणी सुख म्हाका ना, न्हीद सारकी पडाना. स्वप्नांत जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोती. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे. सोलतना दिसता सगळेंच तें किरणाल सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे. देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे. सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे. देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे. ಬಿನ್ನೆರ್ ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡ್ ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕಣ್ಣದರ ಪೆಲಂ ಚಂದನೆ ಅಲೆನೆ ತೂಪುಂಡೆ. ಬಿನ್ನೆರ್ ಬೈದಿನ ಗೌಜೀಡ್ ದಿನನೆ ಪೋಪುಜೆ ಕಣ್ಣದರ ಪೆಲಂ ಚಂದನೆ ಅಲೆನೆ ತೂಪುಂಡೆ. ತಾಜೀದ ಕನ್ನೋಟ ಸೋಜಿಗ ರಂಪಾಟ ಎಣ್ಣೆ ಜಿದ ಕಂಡೋಡು ನವಿಲೊಂಜಿನಲ್ ತಂದು ಬರ್ಪುನ ಪರ್ಲುತ್ತುಯೇ. ಎನ್ನಾಡೆನ್ನಾನ ಬಿನ್ನಗ ಬಾರಿ ತಮ್ಮನ ಏಕಂತಾನೆ ಕವಿದಿನ ಮೊಗದ ಮಾನೋಡು ಮಿಂಚಿದ ಸಂಚಾರನ. ಊಜಿ ಮೊನೆ ತೋಜೊಂದುಂಡು ಆಜಿ ಕಣ್ಣು ತೂವೊಂದುಂಡು. ಲೆತ್ತನ ಲೆತ್ತನ ಈಯನ ಲೆತ್ತಿನಿ ಇಜ್ಜಿಂದ ಲೆಪ್ಪುಲಗೆ. ಬಚ್ಚಿರೆ ತಿನ್ನೆರೆ ಬೋಡು ಸುಣ್ಣ ಕೊರ್ಪನ ಪಲ್ಲಗ.
ಮಸ್ತ್ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ಲು ನಾನು ನಿನ್ನ ದೋಸ್ತು ಅಂದ್ರು ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಅಸ್ತು ಅಂದ್ರು ಸುಸ್ತು ಆಗಿ ಕುಸ್ತು ಬಿದ್ದೆ संतोष बोला दादोस गायचे वारे वना जीव तुझं नाचता उडता तुझे विषयी स्वप्न बिकता काळीज मुझे मोहता तू कसला गोंधळा काळीज मुझे मोहता तू कसला गोंधळा Yo moga yo tu casa mucha Yo moga yo tu papa mucha Yo moga yo tu casa mucha Yo moga yo tu papa mucha Abusada mix. दिल है मेरा दीवाना क्या कहता है अब घबराना क्या ताल पे जब झूमे बदन हिचकिचाना शर्माना क्या खुल के झूमो खुल के गाओ आओ आओ ये खुल के कहो It's the time to disco It's the time to disco कौन मिले देखो किसको It's the time to disco ನಾ ರೆಡಿದ ವರವ ಅಣ್ಣ ನಾ ಎರಗಿ ವರವ ತೆಲ್ಗೊಳಗು ಸಿಂಗತ್ತ ಸಿಂಗದಪ್ಪ ಯವದರದು ಏರುಟ್ಟು ಮಾರಾದಪ್ಪ ನಾ ರೆಡಿದ ವರವ ಅಣ್ಣ ನಾ ತನಿಯ ವರವ ತರನಡಿಗರ ಬರ ಅಡಿಕಿನ ನಾಡತ್ತ விரலெடுக்கிற தீபந்த நாய தத்தா பத்தாது பாட்டில் நான் குடிக்க அண்டால கண்ட சேசடிக்க வெட்டி கொண்டாங்கடா என் பசி நான் தண்ணிக்க विविध भाषेच्या पदांक अपुरबायेचो नाच प्रदर्शन केल्या सैमान पेजदार बाराच्या युवाजांक हांव देव बरें करूं म्हणटा विनंती करता माननीय बाप आश्विन लोईट कडोजा तुमी हांकां उगडासाचे कानेक दिवन मान करच्या तर आता तुमचे मुखार बायला पदाचोबे अपुरबाईच्या ताळ्यान संगीत सदर करूंक येता सांजूद मंगळूर उत्तर वारड्याच्या निद्दोडी गटाकाची स्टॅलन सेरावो आणि जोशवा डिसोसा वडा ताळ्याच्या आवाजान तांकां आमी स्वागत करया Paula muja tu Paula milishigi hata muja
तुझो मेळशिगी अळीत्या बोटांच्या मोदी गलथलो कपला देवू जानो रोजी शावे मग्या मी रेवा लागी सोबाय तुझी हांव पळयता संग्रातारा की म्हजे कलता अपूर्वाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणा की थंडाय दिता सोबाय तुझी हांव पळयता संग्रातारा की म्हजे कलता अपूर्वाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणा की थंडाय दिता बगले मुझा तू सावळी सावराशिगी खोडे मुझा तू स्वसावराशिगी उक्त्या मुळबाच्या तुझ्या सत्कारात कमल गुंतला पावसाचे पावळे शिंपडून फुलांचो सुवास वांटला सोबाय तुझी हांव पळयता संग्रातारा की म्हजे कलता अपूर्वाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणा की थंडाय दिता सोबाय तुझी हांव पळयता संग्रातारा की म्हजे कलता अपूर्वाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणा की थंडाय दिता. यस थँक्यू नेक्स्ट एक धाकटें बायला कोणा की डान्स करूंक सरमोन आसा तर दयकन वेदी तुमच्या खातीर. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Huya, huya, huya. Romporiga fit minusi não se patasse, romporiga fit minusi não se patasse. Olha que na agrada minusi ragai coraça, olha que na agrada minusi ragai coraça. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. मोगरे म्हणून गेलो मोगर पडून खाजर झालो रे येदोळ पर्यंत सगळं सुटून गेलो जीवन सुरू जाऊंक लागला मोगरे म्हणून गेलो मोगर पडून खाजर झालो रे येदोळ पर्यंत सगळं सुटून गेलो जीवन सुरू जाऊंक लागला कसला बैर मायले पहिले भोवती भेटताना एक पिसवून गेलो घुमून फाटल्यान ताना एकाच मारार वगारते पडले उबराम शेजारांनी ओटूक मेळून माठो घालो रे बाबतीन आमचे काजार केले तशें काजर जावन बायले संगीची येताना 26 वरां पटले जालो रे मोगरे म्हणून गेलो हांव मोगार पडून काजर जालो रे येदोळ पर्यंत सगळं सुटून गेलो जीवन सुरू जाऊंक लागला सदा शिवानी न पातावा ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗಾರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಪಾತಾವ ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗಾರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು
ಆಗ್ನೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಆಗ್ನೆಸ್ಸಿಂದ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು. ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ, ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು. ಸದಾಶಿವ ನಿನ್ನ ಪದವ ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆ, ಪಟಿಂಗಾರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು. ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ, ಬೀಡಿ ಸಿಗರೆಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು. ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವನು, ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ, ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಒಂದು ಬಿಡಲ್ಲ. ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವನು, ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲ್ಲ, ಆಂಟಿ ಮನೆ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ. ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಗವಾಲ್ ಗನ್ನಬ ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗನಿ ಗವಾಲ್ ಸುರಂಗನಿ ಗವಾಲ್ ಗನ್ನಬ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಗವಾಲ್ ಗನ್ನಬ ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗನಿ ಗವಾಲ್ सुरंगनी कमाल के नाबा सांदा तुझं हाव करता सोना तुझ्या मोगा शेता तिसरा स्वप्न तुका हाव देखता थोडा चिंतून तुका गोळयता तू मगा हेरा तेरे वाटसन करताना गवंती नाही म्हाका भरवा दुकाना आणि तुका उजेच करून वतीन चिंतना कित्याक जाणून गेलाय म्हाका समजना Juliana, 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 hey, madumeta egayena, ibongal patuliyena, nachikatantina, madumeta egayena, ibongal patuliyena, pagal bodu rate जीवना ओलांडा तू तारा लगलो पनुवारा पनुबारा अलगो ओलांडा तू तारा लगलो पनुवारा पनुबारा Muza mama, ani accent tuga. Muza mama, ani accent tuga. Ani mazuri chapila lagi kelmani naga. Ani mazuri chapila lagi kelmani naga. Undar mama ailo, ani gasi malare ilo. Undar mama ailo, ani gasi malare ilo. Ani mazuri chapila naga yekana sagailo. Ani mazuri chapila naga yekana sagailo. Ya ya maya ya, ya ya maya ya. Ya Maya ya, ya ya Maya ya, ya ya Maya ya, ya ya Maya ya, ya ya Maya ya. Ya ya Maya. Thank you. Thank you. 3 cheers to ICYM Mangalore. Hip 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 hip. Hey. वाव अपूर्बायाच्या गायनाने आमकां सर्वांक मनोरंजन केल्या. सांजोद मांगलोर उत्तर अडवाराच्या स्टायलान सराव तशेंच जोशवा डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. हांव विनंती करता मनादे बाप आश्विन लोहित काडोजा तुमी हांकां उगडासाची काणयेक दिवन मान करच्या. मुगतच्या युवजनांनो वय गवळी बापांक आज येवंक जाय आसलें पूण अनिवार्य कारणा खातीर तांकां येवंक जावना म्हणून तांणी म्हाका तिळचिलां आनी तांणी तांचे शुभाशय सर आमच्या युवजनांक पाठोवंक सांगल्यात आनी तांची बेसावां तुमकां तांणी बसयल्यान. आमी बिश्चुकपाक आमी देव बरें करता कित्याक तांणी जायतो सहकार आमकां पाठिंबो तांणी ह्या कार्या फाटल्यान तांणी दिला. आमी सर युवजनाच्या तर्फेन आमच्या गवळी बापांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज बाप स्टॅनी सकाळी टावन ते हांगासर संजय सर आमचे सांगात आसात आनी ह्या कार्यान तांणी वांटो घेतला.
ते म्हजे बॅचमेट जावन आसात आनी जायतो वावर शाती तांणी करून तांची शाती दाखयल्या आनी पुत्तुरांत ते एसिस्टंट डायरेक्टर कॅम्पस डायरेक्टर जावन थंयसर वावर दिवन आसात आनी तशेंच शिकापी ते शिकोवन आसात आनी कॉलेजीक ते शिकोवन आसात. फादर स्टॅनी तुमी एक घडी वेदिके येवचें आनी आमचे तावन मोगाची काणीक तुमी स्विकार करचे म्हणून विनंती करता. 2 ताळयो बाप स्टॅनीक तांच्या बऱ्या मनाक. मोगचनो डायफ्रेंस 2024 ह्या कार्याक आमकां दानी जावन सहकार दिला. मायकल डिसोजा अँड फॅमिली, catholicmatry.com, MCC Bank, Father Johnson Sequeira, Father Maxim Noronha, Ansel Rodriguez, Gerald DeCosta, Deepak Menezes, Violet Pinto, Nixon Joseph, Lancy Rodriguez, Nexa Rohit, हेरिक सल्टाना संभ्रम इव्हेंट्स तुमकां सोमेस्तांक हांव मंगळूर देसेस भारतीय कथोलिक युवा संचलनाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनू हांगासर सुमादूर तळ्यान गायन करच्याक मुखार येता सांत थॉमस कासरगोड वारड्याच्या बेळा घटकाच्या जेस्टिन डिसोजा. वडा ताळयाच्या आवाजान ताका आमी स्वागत करया. पिशार घाला आपल्या लेकरांनी डोंगऱ्या केसांनी त्या पंकुला गालांनी काळीज मोजे सोरला ताणे हसच्या उतरांनी तमशा होंडांनी निलशा डोळ्यांनी चेडवांनी एका पिशार घाला आपल्या लेकरांनी डोंगऱ्या केसांनी त्या पंकुला गालांनी काळीज मोजे सोरला ताणे हसच्या उतरांनी मानस मानसा मोजा मोगा तुंगो सोभायेच्या सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक चमचा तुझे सोवे लग्ना बेसान मानसा मानसा मोजा मोगा सोबायेच्या सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक चमचा तुझे सोवे लग्ना बेसान पोडाना तुझे बागर मोतींक मोजा दुसरे जळकाना हांव तुका सोयताना डोळ्यांक डोळे लायताना काळीज मोजे धडधडता बाय कळमीत नासताना मोन मोजे तडवना न्हीद म्हाका पोडाना तुझे
तुझे बागार मोतींत मोजा दुसरें जळकाना हांव तुका सोयताना डोळ्यांक डोळे लायताना काळीज मोजे धडधडता बाय कळमीत नासताना मानस मानसा मोजा मोगा तुंगो सोभायेचा सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक जावच्या तुझे सोवे लग्ना बेसा मानस मानसा मोजा मोगा तुंगो सोभायेचा सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक जावच्या तुझे सोवे लग्ना बेसा सादे भोळे तू सोबीत सुंदर तू फूल तू बाये वेचून काढला मोजा मोगाचे बेगीनच येतलो तुझ्या घरच्यांक मेळटलो रेसमा झाडो घेऊन तुका आमगेर हाडटलो सादे भोळे तू सोबीत सुंदर तू फूल तू बाये वेचून काढला मोजा मोगाचे बेगीनच येतलो तुझ्या घरच्यांक मेळटलो रेसमा साडो घेऊन तुका आमगेर हाडटलो मानस मानसा मोजा मोगा तुंगो सोबायेचा सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक जावच्या तुझे सोवे लग्ना बेसा मानस मानसा मोजा मोगा तुंगो सोबायेचा सुंदर सळका तुझे खातीर हांव राखून आसा एक जावच्या तुझे सोवे लग्ना बेसा थँक्यू बो अपूर्बायेच्या गायनांनी मनोरंजन केल्ल्या सांत थॉमस कासरगोड वारड्याच्या बेळा घटकाच्या देस्तीन डिसोजा तुमकां देव बरें करूं मोगाच्या न्हू आतां सुमधूर ताळ्यान मोगाच्या न्हू आतां सुमधूर ताळ्यान गायन करच्याक मुखार येता सिटी वारड्यातावन फेरमाई घटक असो रायन नजरेत स्वतः मुझ्या दोळ्यांनी राखता या उमाळ्यांनी मेस्ता गडी हर एक तारांनी तू जाताय मुझी राणी वरत्या उमाळ्या तुका सोदता गुंडावन दोळेत सगळ्यांनी मुच्या काळजाचे कसला तुझेच नाव जागो तू मुजी राणी वरत्या उमाळ्या तुका सोदता गुंडावन दोळेत सगळ्यांनी मुच्या काळजाचे कसला तुझेच नाव जागो तू मुजी राणी मे विसा कुडीन भरल्यान गो तुझीच आशा
हर ये गाडी हांव सपनेत आसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा मेविसा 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 कुडीन भरल्यान गो तुजीच आशा हर ये गाडी हांव सपनेत आसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा सडविलीक ताना सर्गी आंज बोडव्यान बोरयला तूच म्हण होका चिंतून मन मोचे बोरला संतोषान सांगू कशें गुडीचे हा सडविलीक ताना सर्गी आंज बोडव्यान बोरयला तूच म्हण होका चिंतून मन मोचे बोरला संतोषान सांगू करशे गुडीचे हा मेविसा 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 कुडीन भरल्यान गो तुजीच आशा हर ये गाडी हांव सपनेत आसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा हात तुजो कांसय म्हाका मोकोरो सांगात तो दिवन ससनाक तुजो फुडार बांद्या मी बोरो मुखार सोरून दी हात तुजो कांसय म्हाका मोकोरो सांगात तो दिवन ससनाक तुजो फुडार बांद्या मी बोरो मेविसा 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 कुडीन भरल्यान गो तुजीच आशा हर ये गाडी हांव सपनेत आसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा जावच्या तूं जावं त्या बागी दिसा थँक्यू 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 बो अपूर्बायेच्या गायनांनी सर्वांक मनोरंजन केल्ल्या सिटी वाराड्याचे रायन नजरेत फरमाई देव तुमकां देव बरें करूं हांव विनंती करता फादर आश्विन लोहित कार्डोसा तुमी उगडासाची काणी दिवन मान करच्याक मोगाच्या युवा मित्रांनो ICOM उडपी डायसिसाचे डिरेक्टर मानादिक बाब स्टीवन फर्नांडीस आमचे मदें आसात तुमकां ICOM मंगळूर दिसाचे तर्फेन हांव स्वागत मागतां गट्ट ताळ्यांच्या आवाजान मानादिक बाब स्टीवन फर्नांडीसाक आमी स्वागत मागया सांगतच उडपी डायसिसाचे कार्यकारी समिती हांगासर आसात ॲशली तशेंच जॅक्सन तुमकांय ICOM मंगळूर दिसाचे तर्फेन हांव बरो स्वागत मागतां
आता विनंती करता उडपी डायसिसचे डायरेक्टर मानक बाब स्टीवन फेर्नांडीस युवा जनांक उद्देशिसून 2 उतरां उलोवनशाक. सर्व कोडियल DSCच्या युवा जाणांक प्रत्येक जावन कावन्सिलांनी आमच्या डिरेक्टर बाबा अश्विनाक समेस्तांक म्हजो प्रणाम. डायफरन्स इनोवेटीव एलिवेटीव आनी सेलेब्रेशन चलोवन आसा. इनोवेटीव रितीन तुमी हे कार्यक्रम आराम केला. निजावनी हांव वॉट्सॅपार तुमचे स्टेटस पळोवन आसा. ह्या दिसा खातीर भोव संभ्रमान म्हणल्यार बरी तुमी तयार करना आसात आनी तुमी संभ्रमान आसतना म्हजो संदेश म्हजें उलोवणें हांगासर मदें गरज ना म्हणून हांव चिंता. तरी म्हाका आपणे दिल्लें आनी ह्या संभ्रमांत वॉन्ट टू गेज म्हूण चिंतलें आनी आतां हांगासर येवन पावलो. हो आपणे दिल्ल्याक बादर अश्विनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी व्हडा संख्येन तुमी युवा जाणांनी सांगात मेळोवन हें डायफरन्स भोव अपुरबायेन करनासात. पयलें कोडियल DSCच्या हर एक युवा जाणांक म्हजें शाबासकी आनी अभिनंदन. कित्याक व्हडा संख्येन येवन तुमी हें कार्यक्रम करनासात. आमी कावन्सील डिरेक्टर बापान कितेंय प्लॅन करियेत पूण तुमी नात जाल्यार खंडे जावन हें कार्य यशस्वी जायना. पूण तुमी येवन हें कार्य यशस्वी करनात तुमकां अभिनंदन पाठयता. जें कितें मोग तुमी आज दवरला तसो मोग मुखारी दवरा. ICYMचे सर युवा जाणांनी मुखार वचून समाजांत तशें आमच्या देशांत बरें नांव हाडच्याक सर्व कातोलीक क्रिस्तांवांनी वावरच्याक तुमचो सहकार आशेता. हांवें सगळ्यांतल्यान सांगचें ICYMचे फूल फॉर्म कितें म्हूण इंडियन कॅथोलीक यूथ मुवमेंट म्हूण आमी कळीत आसा. पूण सिंपलार सांगचें जाल्यार ICYM हर एकल्यांनी IC हांव पळयते आसा हांव कित्याक आसा ह्या ICYM मुवमेंटांत तें आमी हर एकले जाप सोदया. खंडीत जावनी जाप मेळ्ळी जाल्यार आमी खंडीत बरें काम करता आनी युवा जाणांचे तालंत आनी सकत कितें म्हणून आमी आमच्या समाजाक आनी देशाक दाखोवंक सोदता. सर्वांक बरें मागता. हो अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट. लांब जियो ICYM. थँक्यू. देव बरें करूं. रेव्हरंड फादर स्टीवन फेर्नांडीस तुमच्या संदेशाक. मोगचनो तशेंच आमच्या मदें गात हजर आसात सोनाली विजय. ही एपिस्कोपल सिटी डिनरीची एक्स प्रेसिडेंट जावन आसात. तुमी खंयसर आसल्यार वेदीर येवन तुमचो मान स्विकार करीचे म्हूण हांव विनंती करतां. देव बरें करूं. फादर अश्विन तशेंच मितेश आनी सन्मान स्विकार केल्ल्या सोनाली तुका. मुगचनो आतां आमी वोट ऑफ थँक्स दिलेली हांव. पूण वोट ऑफ थँक्स केदाळे पुरा कार्यक्रमांत लास्ट आसता. पूण डायफ्रन्स आमी इल्लें चेंज केलां. वोट ऑफ थँक्स इल्लें पयलें दवरला. ताचे उपरांत आनीक ही कार्यक्रमां आसतली देखून तुमी कोणेय चलचे न्हय. हांगासर वोट ऑफ थँक्स दिवच्याक हांव मुखार आपयतां डेल्विन कासरकोड. हॅलो. मंगळूर DSCच्या युवजनात ते आसा तालंत आसा बार अशें हांव उपकार बावडोवंक सहकार दिल्या सर्वांचो. भारतीय कॅथोलिक युवा संचलन मंगळूर DSC म्हणून हाडल्या डायफरन्स 2024. पयल्यान हांव उपकार बावडता धन्य देवाचो आयच्या ह्या कार्याक विस्नार आशिर्वादांनी भरून कार्य बऱ्या रितीने यशस्वी केल्ल्या खातीर. तशेंच सांस्कृतीक कार्य मांडून हाडल्या सर वाराड्यांच्या युवजनांक तशेंच हाच्या फाटल्यान मिनांत घेतल्या सर डिरेक्टर सचेतकांक अध्यक्ष आनी कार्यदर्शींक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा सक्रीय रितीन भाग घेतल्या सर मंगळूर DSCच्या मोगाल युवजनांक मुखेलपण घेतल्या वाराडो डिरेक्टर सचेतक वर घटक अध्यक्ष कार्यदर्शींक केंद्रीय युवा समिती तर्फे देव बरें करूं म्हणटा.
उपकाराटयता केंद्रीय कार्यकारी समिती आणि केंद्रीय समितीच्या संध्यांक तुमच्या निस्वार्थी सेवेक आमी आभारी जावन आसा. कार्य यशस्वी जमच्या खातीर फाटल्या दिसांनी दीस आनी रात म्हणून लेखी नासतना कुमके हात दिवन सेवा दिल्ल्या सर युवजनांक देव बरें करूं म्हणटा आनी केंद्रीय समिती तर्फेन बरें मागता. आयच्या ह्या कार्याक यशस्वी फाटल्यान वावुरले जावन आसा. रिजिस्ट्रेशन, एनिमेशन, लिथुर्जिकल, मिडिया, स्टेज, फूड, ब्रेन एंड स्ट्रॉम कल्चरल कमिटी मुखेलपण घेतला आनी सेवा दिल्ल्या सर युवजनांक देव बरें करूं म्हणटा. फुलांची पाकळी दिवन प्रायोजक जावन कुमक दिल्ल्या सर प्रायोजकांक केंद्रीय समिती तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या वावराक जैत मागता. आयचे हे कार्य म्हणून हाडूंक हॉलाची वेवस्था दिल्ल्या सेंट अलोशियस PU कॉलेजीच्या आडलतेकारांक आनी सर सिब्बंदी वर्गांक कालजतावन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. कार्याचे वेदी आनी स्टॉल अरेंज केल्ल्या चेरिश इव्हेंट्स, साऊंड्स ओदकसिल्ल्या क्रिस्टी साऊंड्स, कार्याचे फोटोग्राफी केल्या मिस्टर क्लॅन्यूट, व्हिडिओग्राफी केल्या मिस्टर सुदीप, सामाजीक माध्यमांत पब्लिसिटी दिवंक कुमक केल्या जॉयल कलराई तुमचो उपकार भावडटा. अखेरेक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार आठयता आनी केंद्रीय युवा समिती तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगा सवे हांव डेल्विन डिसोजा कासरगोड, उपाध्यक्ष ICYM मंगळूर. मोगाचनो आता आमी थोड्याच वेळाने रील्स कॉम्पिटिशनाचे विनर्साचे नाव अनाउन्स करता आनी हायेस्ट युनिटांत रजिस्ट्रेशनाचे प्राइजस अनाउन्स करतले हांव. फादर स्टीफन तुम्ही मुखार येवचे आणि प्राइज थोडे प्राइजस बाकी आसात ते आतां आमी दितले. फादर स्टीफनान ते प्राइज हस्तांतर करचे. आमी 3 इनामां सांबाळ्ळी. तातूंत पयले फिरगजी तावन हायेस्ट कोण हांगासर आयल्यात तांकां आमी उडासाची काणीक मेमेंटो हांगासर दितल्या म्हणलें. आनी खंयच्या फिरगजीचे हायेस्ट आसात? कॅन यू गेस? घट सांगा घट्ट. हय, माडांतेर आसात, बेलतांगडे आसात. ना ना जावं ना आसा सकट आसात. माडांतेर आसा, बेलतांगडे आसा आनी उरले फिरगजीचे आसात. पूण इल्लेशे सोडून आसा. तातूंत बेलतांगडीचे 68 जाणां हांगासर आयच्या कार्याक आयल्यात. सो कंग्रॅच्युलेशन्स. आनी तांणी सगळ्यांनी बेलतांगडीच्या फिरगजीच्यांनी हांगासर वेदी घेवचे आनी आमचे उडासाचे ह्या कॅलेंडरांत हायेस्ट पार्टिसिपेशन प्राइज तुमी घेवचे. बेलतांगडी फिरगजीच्या सगळ्यांनी हांगासर वेदी घेवचे. बेगीन तुर्तान तुमी वेदी घेयात. पळय बेलतांगडी वार्डो अध्यक्ष आसा मुखार येवचे तांचे सांगात. आनी वार्डो रेप आमच्या डायसेसा टावन बेलतांगडी कासो वार्डो रेप तांणी मुखार येवचे आसा गी. वय आनी पत्राप तुमचो आसल्यार पत्रापाक आपण लियान आसा. वय आमी जोरान 2 ताळयो शाबासकी तांकां. जायतो वावरू वावूंक तांणी काडल्या आनी ह्या
डायफरन्सांत इतले जण तुम्ही वांटो घेतला कंग्रॅच्युलेशन. या सॉरी फिरगज नाही ये गडी सॉरी फिरगज नाही ಬೆಳ್ತಂಗಡಿ ವಾರ್ಡ್ಯಾಕ ಪ್ರೈಸ್ सुकोन हांवें बेलतंगडी फिरगज म्हळी सो बेलतंगडी वार्ड्याक हें प्रायज फावो जाता. फिरगजचे प्रायज आमी मागीर सांगतले हांव. बेलतंगडी वार्डाच्यांनी सगळ्यांनी येवचे. बेलतंगडी वार्डाचे कोणी आसा जाल्यार डायरेक्ट हांगासर मुखार येवचे. तशेंच हांगासर इतले सोबीत स्टेज मॅट फुलां आनी पुरा तुमी पळोवन आसात. हे आमकां स्पॉन्सर केलां धर्मार्थ तांणी स्पॉन्सर दिलां ते जावन आसात हेरिक सल्डाना संभ्रम इव्हेंट्स. तांकां आमी शाबासकी म्हणटा. 2 ताळयो तांकां आमी दिवया कित्याक भोव सोबीत रितीन तांणी वेदी सजोवन दिल्या आनी धर्मार्थ आमकां ह्या कार्याक तांणी उदक सुनिल्या. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे आदले मस्त ताजे टायटल्स आसात. क्लिटा सेंट्रल कावन्सिलांत हांव तेंचा रिजनल रेप जावन आसलें. तशेंच फिम कॅपान ते कॉर्डिनेटर जावन आसले. मिजार्क आसले न्ही हय मिजार्कान ते कॉर्डिनेटर जावन आसले. आनी आमचे एक यूथ दानी म्हणून येत पयलें पोस्टार पळयतना फादर मुजेलेकर इल्लेशे कितें ते आसुनी म्हणून आमकां सदांच कुमो करचें जावन आसा. मनीसतेन कुमारी क्लिटा तुमी मुखार येवचें आनी मोगाची काणीक आमचे जावन स्विकार करूंक आमी विनंती करता. आनी एक प्रायज आसा आनी एक प्रायज 2 प्रायज आसात. तातूंत एक प्रायज जावन आसा पर्सेंटेज वायज म्हळ्यार युनिटां कितले आसात आनी हांगासर कितले वाड्यांतले युनिट प्रेजेंट्स आसात त्या प्रकार 3 वाड्याक हें प्रायज वता. 3 वाडे म्हळ्यार तुमच्या वाड्यांत फिरगजो कितल्यो आसात आनी हांगासर कितल्या फिरगजेचे सांदे आसात ते पर्सेंटेज काडून आमी हांगासर 3 वाड्याचे खंयचे गेस करयत गे खंयचे बरो वाडे गेस करयत गे म्हळ्यार ट्राय करा. वय फर्स्ट एक वार्ड आसा मूडबिद्रे 12 फिरगज आसात आनी 11 फिरगजेचे हांगासर हजर आसात. तांणी मुखार येवचे आनी आमचे तावन मेमेंटो कंग्रॅच्युलेशन्स पार्टिसिपेशन मेमेंटो तुमी काण घेवचे. तशेंच नॉर्थ वार्डो 6 फिरगज आसात 5 फिरगजेची हांगासर आसात तांणी मुखार येवचे आनी सुरतकल 5 फिरगजो आसात 4 फिरगजेची योजना हांगासर ह्या डायफरन्स आसात तांकांय कंग्रॅच्युलेशन्स. सो तिनी वाड्याचे अध्यक्ष या कार्यदर्शी आसा जाल्यार मुखार येवचे. तिनी वार्डाचे अध्यक्ष कार्यदर्शीनी हांगासर मुखार येवन मूडबिद्री
नॉर्थ सुरत कलवाड येस. ओके एदोळूच आमी डायसिसांत रिल्स कॉम्पिटिशन दवरल्लें. सो अंतू 4 पंगडांच्यांनी भाग घेतले. सो गेस करियत की कोणाक गेला फर्स्ट प्राइज म्हणून. ऐका ना आनी की जोरान पावना आनी की जोर म्हाका हांगा मुसोर आयकोना. ओके फर्स्ट प्राइज आपणायला. फर्स्ट जायगी थर्ड जायगी फर्स्ट तवन खाले आमी थर्ड ताने वेनेंगी. सो थर्ड प्राइज आपणायला 408 पॉइंट्स विटला प्यारिश तावन. .408 पॉइंट्स आपणायल्यात रेनिशा विटला तावन. थर्ड प्राइज दायकन तुम्ही काही हसल्यारी हांगासर मुखार येजा म्हणून विनंती करता. $36,055 व्ह्यूज आणि रील्स आपणायला. तर गट्ट दोन ताळयो आम्ही तांकां दिवया आणि उल्हास पाठवया. कॉंग्रॅच्युलेशन्स रेनिशा. तशेंच दुसरें स्थान आपणायला. गेस करियात गी. एनी गेसेस. बेंदूर. ओके दुसरें स्थान आपणायला जावन आसा ICYM फेर्माय. 593 पॉइंट्स हांकां आपणायला. दायकन फेर्माय टीम दायकर हांगासर मुखार येजा म्हणून विनंती करता. हांकां 54,272 व्ह्यूज मेळ्ळ्यात. घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया आनी उल्हास पाठवया. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टीम ICYM फेर्माय. Drop it like that. घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया आनी उल्हास पाठवया. ओके आता बाकी उरला खाली फर्स्ट प्राइज मात्र. आता म्हणे गेस करियात की कोणाक मेळ्ळा म्हणून फर्स्ट प्राइज. उर्वा. ओके फर्स्ट प्राइज गोज टू. थँक यू. फर्स्ट प्राइज गोज टू Alric De Silva, बोंदेल पॅरिश. 607 पॉइंट्स हांकां मेळ्ळ्यात. 51,758 व्ह्यूज हांकां मेळ्ळ्यात. दायकन टीम बोंदेल दायकन तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी तुमचें इनाम तुमी आपणावचें. घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया आनी उल्हास पाठवया.
तशेंच रिल्स कॉम्पिटिशनांचो भाग घेतल्या उरल्या टिमाच्यांनी दायकन हांगासर वेदिके जाय म्हूण हांव विनंती करता. आणि एक प्राइज बाकी आसा फिरगज फिरगज हितून हायेस्ट यूथ कोण पार्टिसिपेट हांगासर केला हांगी म्हणून खंयची फिरगज सांगा कमॉन. वय कंडी जावन मॉडर्न त्यार फिरगजचे 31 जाणां हांगासर तांणी पार्टिसिपेट केला. कंग्रॅच्युलेशन्स तांणी सगळ्यांनी वयर येवचे आनी ही तुमची ट्रॉफी तुमी घेवची. मॉडर्न त्यार वारडाच्यांक प्रोत्साह दिल्ल्या ICYM बेलतंगडी वारडाचे अध्यक्ष एल्विन खंयसर असल्यारी वेदीचेर येजे म्हूण विनंती. सांगत आस बेलतंगडी वारडाचे रेप तुमी येजे म्हणून विनंती. इनोवेट, एलिवेट अँड सेलिब्रेट खंडीत जावन आयचो दीस भोव सोबीत जाला. असर्यंत म्हूण येत आज जायते युवा जण हांगासर येवन पावल्यात आनी आज कितलींय कार्यां आसलीं कितलेंय फंक्शन्स आसले गेम्स आसले जाल्यार तुमी सोडून न्हू त्याग करन तुमी हांगासर सांजे मसोर तुमी रावल्यात आनी खंडीत जावन आमी तुमकां चेपे उखलता देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मोगाक आमी ऋणी जावन आसा. आज थोडे युवा जण हांगासर ओडलो एकलो युवक मेळ्ळो. तुमकां फीडबॅक ह्या कार्या विशयान कितें सांगूंक आसा जाल्यार हांगासर वेदी एक अवकाश करून दिता. 5 मिनटां आमी तुमकां आसतले. एक शॉर्ट कशें बगलें या कशें सेशन्स बगलें ह्या सगळें कार्य कशें जालें एक 2 शब्द तुमकां सांगूंक अवकाश आसा. कोणी जाता खंयच्या फिरगजीतांनी जाता बेगी तुमी मुखार येवचे. एक 4 जाणांक आमी अवकाश करून दिता. ह्या कार्या विशयांत एक फीडबॅक कितें दिसता की सांगूंक खंडी जावन तुमकां सांगूंक मसनाक आशा आसा ओडलो. थोडे युवती मेळ्ळे आनी म्हणाले फादर भोव सोबी जाली सेशन्स आमी एटेंड केले आनी रिसोर्स पर्सनांनी म्हणाले दे आर व्हेरी हॅपी कित्याक म्हणल्यार तुमचें तें मौन आसलें आनी तुमी त्या सेशनांत वांटो घेतला आनी हांगासर जाल्यार तुमी शिस्त सांबाळल्या. तुमकां आमी ऋणी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. कोणाकी येवन 2 शब्द वेदीर उलोवंक जाय तर आमी लास्ट अवकाश दिता. कोणाकी जाय गी एल्विनाक जाय गी एल्विन तुका काही 2 शब्द उलोवंक जाय गी नाका न्ही ओके येस ओके. हांगासर आमी आखेर करचे पयले एक मागणें आसतलें ल्हानशें मागणें देवाक अर्गां दिवचें. ताजे उपरांत आमच्या सांताचें आमच्या ICYMचें थीम सॉंग आमी गायतले. ताच्या उपरांत एक ग्रूप फोटो
कशें ते सांगतात स्टेजी वयर या सकयल सकयल आनी वयर बसून ओके ते तांणी सांगले बरी तुमी पाहिजे ग्रूप फोटो जाल्ल्या उपरांत बायला डान्स आसतले आनी तशेंच भायर कालेमनी आयस या ऊन कालेमनी आसतले तुमकां पियोवंक या खावंक ते तुमी पळोवचे ताच्या पयलें हांव परत समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या डेस्को कावन्सील कित्याक जायतो वावर तांणी पोरतान केला रात दीस म्हणल्यार बरी आमच्या ऑफिसान थंयसर आसली कॉल करून तुमकां थोड्या इरिटेशन केलां आनी आमी तांकां इरिटेशन केलां मात न्ही जायते वावर तांणी सोबीत रितीन केला 2 ताळयो आमच्या डेस्को आनी कावन्सिलाक दिवया गे भरपूर ताळयो अखेरीचे ताळयो जावन आसात सो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या मोगाक आनी सेवेक इस सेवा आमी मुखार सुया ICYM एक वेदी जावन आसा सेवा करूंक त्या खातीर ही सेवा रावची नाका डायफरन्स जाले आनी आमचें काम जालें ना आनी जायतो वावर आसा जायते सेवा करूंक आसा ते आमी करया आनी देवाचो मोग आनी आमच्या गोंसालो गार्शियाचे मुखेलपण आमच्या ICYM मुखांत हेरांक परजळीत करया विशेष रीत हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर स्टीवन उडपी डायरेक्टर आनी उडपी वार्ड डायसिस जावन हांगासर आयिल्ल्या प्रतिनिधीक हांव देव बरें करूं म्हणटा एक संतोश कित्याक म्हळ्यार आनी एका डायसिस जावन आमच्या डायसिसाक येवन आमच्या कार्यांत वांटेली घेवन सो जायती कार्य फादर म्हणलो 100 कडेन वचोन हांगासर आयलो म्हणून जाल्यार आमच्या मोगान आयल्यार फादर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी समेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणलां डेल्विनान आनी कोणाची नांवां कांय चुकल्यान जाल्यार या कोणी काय म्हणटा दान दिल्लें आमी हांगा सांगून जाल्यार देखून तुमी आमकां मेळचें आमी तुमकां रशीद दितले पूण देव बरें करूं म्हणटा देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या शिकपाचेर आनी फाल्यां थोड्यांक एग्जाम आसा पूण एग्जाम आसा तांचेरय आमी मागता कांय भियेनाकात एग्जाम कंडी जावन बरें करून तुमकां बरोवंक सादी जातलें आनी देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता बाब स्टीवन सर युवजना पासून एक शॉर्ट मागणें देवाक आमी सर कार्या खातीर अर्गां दिवचें मागीर आमच्या ICYM संचालनाचें गीत गावचें दयकन उबी रावात एक घडीभर मौन रावया दोळे आमचे दंपया सकाळीं तावन रिक्याप आमी करया मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतलो आनी थंयसर भोव सोबीत संदेश नितळाय जावच्या विशान नितळाय कितले गरजेचे म्हणून आमी थंयसर शिकल्या मागीर सेशन्सांत जायती लिसांवां आमच्या जिणेक शिकल्या हांगासर वाडत जावन कल्चरल प्रोग्रामाक एक वेदी देवान फावो केली आनी खंडी जावन आमची तालेंतां हेरांक दाखोवंक अवकाश करून दिलो दनपरां जेवण जावंक पुरो खाण जावंक पुरो ह्या मारिफात आमी संतोश अनुभव केला एकामेकाची वळख केल्या एकामेकाची वळख जाल्या आनी जायत्या रितीन आयचो दीस खंडी जावन सार्थक जाला म्हणून आमकां भोगता ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया बाब स्टीवन मागणें आशिर्वाद सर्गींच्या बापा तुज्या आशिर्वादान हो दीस यशस्वी जावच्याक तुवें बरयल्या सर कृपया देण्या पासून तुका आमी अर्गां दिता ह्या घडयाळ DSCGच्या सर्व ICYM युवा जाणांक हांगासर सांगात हाडलें एकामेकाची वळख करूंक एकामेका थंय भाव बांदवपण दाखोवंक तुवें आदार करून दिलें आमची तालेंतां उर्जीत करच्याक अवकाश करून दिलें सबार लिसांव शिकोवंक अवकाश करून दिलें आनी युवा जाणां ते सकत आसा म्हूण दाखोवंक तुवें अवकाश करून दिलें ह्या सर्वां पासून तुका आमी अर्गां दिता कावन्सील मेंबर्स बापा अश्विना सांगाता योजन हाती घेतिल्लें ते सकट रितीन यशस्वी जावन ह्या सोमच्या हंतार पावता आसतना तुवें वतिल्ल्या सर्व बेसांवांक आमी पयले सुवातेर अर्गां दिता तशेंच तुज्या हाती ह्या सर्व युवा जाणांक समर्पण दिता घाल तुजी आशिर्वादां थोडे शिकपा हंतार आसात थोडे काम करना आसात थोडे बऱ्या फुडाराच्या सोदनेर आसात बरें काम मेळच्या खातीर राखून आसात हर एका युवा जाणा थंय एक ना तर एक पंत आव्हान खंडीत जावन आसा सम्या तूं जावन आसाय आमचो इश्ट आमकां समजोवंक शकचो ह्या सर युवा जाणांचे सकत सर युवा जाणांचें पंत आव्हान तूं समजून घे तांकां कितें गरजा तें फावो कर आनी बलिश्ट जावंक फुडारांत चिंतलें तें सोपण जारी करूंक तुजी पवित्र आत्म्याची ससाय तांचे थंय लाभय सतानी तिच्या वाट्यान चलोवंक तूं तांच्या सांगात राव सतानी तिची वाट दाखोवंक तूं तांचे फुडें वच अवघडांतले आपायांतले तांकां निवरच्याक तूं तांच्या फाटल्यान तांच्या वयर आनी तांच्या सांगात राव सदांच तुज्या मोगान जियोंक आमा समेस्तांक तुजो आदार लाभय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. Ergantuka sumia, ergantuka denia, ergantuka atani sasna, tuve makarosloi tuzo mokercha, tuve makarosloi tuji sakre kercha. Tuve maka visloi tesan suka pangcha teri aum favanei somya aum favanei ergantuka somya ergantuka denia ergantuka ata anisasna. ICYM team song. सुमेश स्वामी ICYM दे गीत म्हणजे मोगान सेवेन क्रिस्ता स्पिरिटान सल्तान दैरान अख्ख्या संसारार युव संसार आमी एका मोनान सोम्या करताव नामान गावन महिमा हरे काळजान जय जय जेजू जय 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 गाया मोगान सेवेन क्रिस्ता स्पिरिटान सल्तान दैरान अख्ख्या संसारार लांबजीव भारतीय कैथोलिक युवा संचलन मंगलोर diocese. 3 cheers to Mangalore diocese. Hip hip hooray, hip hip, and for the last time hip hip hooray. Thank you. CGची युवा जाणा आमी शिकपा सोवे वावरू कर जियेतांव क्रिस्ताची मंगळूर DACGची युवा जाणा आमी